रे. दॅट मीन्स आयज लोकांक कॉन्फिडन्सान घेय नासतना आयज हे आपल्याक जाय ते प्रोजेक्ट हाडटा आनी आमी वगी रावतले हांकां आनी लोकांनी आवाज उठयला तांकां मागीर अशें मारतात. खरें सांगता परिस्थिती वायट आसा. भायर सरचें पडटलें तुमकां. आयज रामन जाला फाल्यां सकाळी ते कोणाकूय जावपाक शकता. आयज प्रमोद सावंत गोंयच्या लोकांचे आयकोंक सोदिना. कित्याक आयकोंक सोदिना आनी ताका कसलो फायदो आहा आनी कसली ताका आशा आहा ती म्हाका कळना. पूण तो गोंयच्या लोकांचे आयकोंक सोदिना. Now, I have come to know from my sources that there was a guy in the pink shirt who grabbed Rama and punched him on his eye, and then someone hit him on his stomach and all. Now that pink shirt wala, who's he? Because he told Rama, amcha Amdarak त्रास करूंक सोदता. What does it mean? And why he had to take the name of Amdar? Now who is that Amdar? ही फेक आयडी पुलिसाक सांगतात विदिन लेस देन 24 hours ही फेक आयडी कोणाची ती सोदून काढून त्या मनशाक धरून पुलीस पावना हे दल पावता आनी ताका उलटा बशी करून ताका माफी माग म्हणून सांगतात. आनी ह्या पुलिसा कडेन आतां तो मास्टर माइंड कोण आनी कोणे तो मारला ताणे व्हिडिओ काढून कोणाक धाडला ते अजून सोदूंक जायना. On 3rd October, Rama's statement was taken. Immediately the mastermind calls the police. And give me the copy, Magadi. And he takes that and gives it to the media and tells them, but he did not mention mastermind. I'm not involved. I'm not the one. So, is it a duty of Rama to name the mastermind? Everyone is talking about mastermind, no? Actually, अरे पोपाक गेला न्हू आणि ते काय सांगून सुद्धा डायरेक्ट येता ऐक कितें म्हणटा पळय ते तूं मास्टरमाइंड न्हू कित्याक मास्टरमाइंड विल डू द परफेक्ट क्रायम एंड ईच एंड एवरी वन कोण आमी रावले पळय हांगा सगळ्यांक खबर आहा कोण पळय तूं. सो तूं एक्चुअली कायद्या प्रमाणे पळोवंक वयशीत तूं मास्टरमाइंड न्हूच. यू जस्ट हॅव लिटल बीट ऑफ क्लाउड एंड लिटल बीट ऑफ मनी इन युअर पॉकेट and some connection with the CM maybe who is handling the home ministry. So police तुमचे बोल्सान ना तेका लागून तुझे नाव येवंक ना ऑफिशियली पूण सगळ्यांक खबर आहा कोण पळय तूं. Good evening everyone. Today is 5th October 2025. Lot of people have gathered right in front of Saloi Church, Salvador do Mundo. Today is a candlelight protest. People are seeking justice for Rama Kankonkar. Soon they will start with it. देव बरें करूं ब्रुनोव. आज गोवा अगेन्स्ट गुंडाराज आज हांगा प्रोटेस्ट रॅली आमी हांगा घडोवन हाडल्या आनी तुमकां खबर आसा की आख्ख्या अक्रॉस गोवा ह्यो प्रोटेस्ट रॅली चालू आसात आनी ताजें कारण कितें की आमचो एक सोशल एक्टिविस्ट बाब रामा काणकोणकर हाजेर ब्रुटल अटॅक केलो. जिवा मारपाचो ताका प्रयत्न केलो पण देवाचे उपकार तो आज GMCक रिकवर जायत आसा. तो भावांनो आनी भयणांनो हांगा सगळ्या उपस्थित जे वेगळे वेगळे वाठारांनी तुमी हांगा आयल्यात आमचे एक्टिविस्ट भाव आयल्यात पयस साकून आमचे बरे मागपी आसात तांकां सगळ्यांक हांव येवकार दिता. आनीक आमी आतां एक घोशणा दिवया. घोषणा आमच्या गोंया पासत घोषणा आमच्या हे दोंगर आसात भाटां आसात न्हंयो आसात ह्यो पोंयो आसात हे बांद आसात हे पाटे आसात जनावरां आसात मनीस आसात ही सगळी सृश्टी आसा तांकां लागून आमी एक घोशणा दिवया आनी मागीर आमचे फुडली कार्यावळ कितें आसा चालू करया. तर पयले सुवातेर हांव म्हणटा आमकां नाका गुंडाराज आमकां नाका आमकां नाका आमकां नाका आमकां नाका आमकां नाका आमकां नाका आमकां नाका. We want justice to Rama. We want justice to Rama. We demand justice to Rama. We demand justice to Rama. We demand justice to Rama. आता आमच्या फिदोलबाय आयला. फिदोलबाय कितें म्हणटा की एक बारीकशी रॅली काडया हांगासावन थंय वया आमी आनी परतून येवया. कारण कितें आसा की आमी माजोर्डा कोलवा गेले आनी सावथाक लोक जितलो येता पळय आनी आमकां सपोर्ट करता इट्स मायंड ब्लोईंग कळ्ळें तुका. आनी हे सगळे चडशे मेजॉरिटी जे पळय आहा सगळे श्रेय म्हणटात पळय आमी ते बाय आमच्या फिदोलाक आयला आनी मुद्दम हांवें ताका आपयला फिदोलाक. शी इज लायक अ डेरिंग आमी म्हणटात पळय
तुम्ही सारखे बारकेले आयन लेडी आणि शी इज अ टायगरस म्हणटा भशेन तुम्ही उलोवपाक आतां पळया तुम्ही कशें कितें ती पेट्टा ती कळ्ळें तुका नो मागे उलय डिस्टर्ब करनाका प्लीज. सो हांव कितें म्हणटा की फिल्म बाय थोडी स्लोगन आमी दिवया. तूं स्लोगन दिवपाक मास्टर कळ्ळें तुका. सो आय रिक्वेस्ट यू मागीर आमी बारीकशी रॅली काडया आनी परतून मागीर हांगा येवया. ओके. सगळ्यांक बरी सांज आवडेता. गुड इवनिंग. आमी तुमकां खबर आहा भायर सोलें अशें कोन्न मुखारूय बी इन द नियर फ्युचर आमकां तुमची गरज पडटली. तुमचे बगर आम कांय न्हू. जायतीं जाणटी आहाय जी आमचे पासत मागताय. तुमी तुमगे टायम काण येताय. तशें करून तुमकां खबर आसतली दुसरे कडेन जे कडेन प्रोटेस्ट जाले चोय तेय कडेन प्रोटेस्ट जाले ते कडेन जाय जाणां जाणटेलीं आपणाको जायनासतना भायर येताय. आम म्हणय की तुम गोरदार सोडाय आनी हे आयन आमचे बारबो प्रोटेस्ट कोराय ओ आमचे बारबो एजिटेशन कोराय आम ते म्हणय. बट जेन्ना गरज आहा ते टायमार तुमी भायर सरपाची खऱ्यानूच गरज. कित्याक एक टायम येता की आम भायर सरून आवाज काडपा पडटा आनी तेन्ना आमकां तुमची गरज पडटलीच ना म्हणना. आतां कितें जाता तुमगे गांवांत कितें जाता अशें कोन्न तुम तर सगळीं भायल्यान येयलीं आनी जे तुमकां नाका ते सरकारान हाडूंक जायना. सो जितलेय तुमी भायर सरून आवाज कोतली तितलेय टायम तुम भायर सरून आवाज कोतली तो आवाज सरकाराक बोगले पावतलो आनी सरकारान आयकपाक गरज. कित्याक जे तुमकां नाका ते नाका आनी जे तुमकां जाय ते जाय. कित्याक जे तुमकां जाय तेश कोन्न पंचायत जावं ती म्युनिसिपालिटी तेमी तुमकां लोकां जाय गांवचे लोकां जाय तेश कोन्न करपा जाय. कसलेय प्रोजेक्ट जावं तुमकां तर नाका आनी तुम तर सगळीं बाराबोर भायल्यान येयलीं आनी आवाज काडलो हे सरकारा बद्दल जाल्यार सरकार मुखार वचपाना. दिस अ ब्युटिफूल प्लेस. द मोमेंट आय एंटर्ड आय सेड वाव. कित्याक जेन्ना हांव येयलें एक सायडीन शेतां एक सायडीन उदक इट्स ब्युटिफूल. जेन्ना आमी गोंयकार जायन तर आमकां गोंय हितू बसता तूं चिंत हे भायले येताय तांकां कितें जाता आसतलें. सो ते घेवपाकूच ते तोडफोड येताय कित्याक गोंय एक भांगार. सो तुमी भायर येवन आवाज कोडपाची गरज. आतां हिंगा देखून हितू कॉमदाद आहा ती कोणा ऑड्यार पडो आहा ती खबर ना अजून देखून. सो तूं आतां कोडपाना तें कितू जाण चोर इनवॉल्व तेय तुमकां खबर आसपाना. सो ह्यो कॉमदाद जागे जे आहाय गोंयकारांगे हक जे आहाय ते तुमगे हक आहाय ते राखाय. कित्याक फुडार आहा शिमतोरीचो बोगलेको हांव सगळ्यांक सांगत आसता आयज म्हाका फाल्यां तुका. सो आम तेंका केदो असो न्हिदपाची आनी केदो आसपाची ती आमकां कोणा खबर ना. सो जे परेन आम आहाय तितलेय टायम आमी आवाज कोन्न हे जागे वो कितें आहा तितलें बारीकशें आमी राखोन आमगे फुडार जे भुरग्यांगे आहा तेंकां पोवन आमी सोंपून या. हाल ती केन्ना उडगास कोतोली आमची की चोय आल्लोली झगडटाली आपणागे मायन पायन देखून झगड म्हूण भायर येयली आवाज केलो. कित्याक टुडे देर आर सो मेनी जाणटेलीं आयज आम उडगास कोताय आनी जाय जा मुगे फ्रेंड्स म्हळ्यार माय फादर वॉज अ फ्रीडम फायटर. माय फादर फॉट फॉर दीस. माय मदर फॉट. सो इंडीड येस. सो आयज तुमी जाण एकल्यान एक्टिविस्ट फ्रीडम फायटर जावपाची गरज. हे सरकाराको कांय जावपाना. आमी आहाय कितू लोक लाखान आहाय आख्खे गोंयकार. हे 40 आमदार म्हळ्यार कितें दिसता तुमकां कांय न्हू आमी टॅकल करपाक हेंकां. बट सगळ्यान एकठांय जावपाक गरज. हें उडगास रे जितलोय आमगेलो एकवट आसतलो जावं ते हिंदू क्रिस्तांव मुस्लीम आम सगळ्यांनी पयलीं सावन रावन येयले ना. आतां जितलोय आमगे एकवट आसतलो हेंच्यान आमकां हालोवपा जावपाना केशें जावपाना. बट हे 40 जाणांन आमच्यान हालोवपा जाता. सगळें कितें आहा तें आमच्या हातीन आहा. हो सरकार ओडोवपाकूय जाता आनी सरकार घडोवपाकूय जाता. कोणा कडेन आमकोडे. जे पुर्यान हे मंत्री तुमी जाणाय हे मंत्री आसताय सोदऱ्यांक कॅबिनेटांक. बट आमच्यान सरकार घडोवकूय जाता आनी मोडोवकूय जाता. हांव जायत पाट सांगता
जितले टाइम ते सरकारा असताय ते आमदार असताय, जितले टाइम सरकारा तो भाई सदाय द मोमेंट दे आउट ऑफ जे परी ते सरकार आहाय ते आमदार ना जाल्यार ते आमदार. तेंगे कुत्रो देखून चोयना. द मोमेंट दे आर नॉट इन पावर थंय सायडीच्यान वयताय तेंका कोण जाप देखून कोना. कळलो का? हे तुम जाणाय बट जेन्ना ते पावर येताय आम सायडी आल्या तेंका दिसती पडय सारखें न्हू. आम तेंगेली देर जोडापा पडटाय कितें आम गरज आहा जाल्यार. बट ते सेम थिंग तेंका जावपा जाय. जेन्ना ते सायडीच्यान आसताय आम तेंका अडकपाचें तूं कोण काय म्हूण. The way they treat us, it has to go back to them the same way. The way they give us the importance, आम तेंक 10 पाट न्हू 50 पाट निवडून हाडया आमचे पासत वावरताय जाल्यार. बट जेन्ना तुम जाणा एक पाट निवडून हाडले आनी ते तो तितूनू हाय जायत पाट हांव म्हणटा जेन्ना चोरा हातीन चिजोरी चाय दिल्या चोर चोयतलो चोर न्हू धांवतलो. सो वी हॅव टू थिंक चिजोरी चाय दिची न्ही पयलीं आम चिंतूं जाय आम कोणा हातीन दिताय चोरा हातीन. सो चोर कांय चोवपाना तो चोवन वयतलो. मागीर चिंतून फायदो ना आय सायबा तेको दिली तेजे मालदिसां पडोन तेजें पडोन ना. बट जेन्ना पयलीं दितनी पयलीं आमी चिंतपाक गरज. सो दीस बारीक थिंग आय एम जस्ट ट्रायंग टू टेल यू. नाव लेट अस टेक अ स्मॉल रॅली फ्रॉम हियर टू देर so that we have sufficient time for the rest of the speakers. Okay, so एक धाकली रॅली काडया आम सगळे कडेन काण येयलो हाय. एक धाकलीशी protest rally from here to there and we'll come back again and let the speakers talk. Okay, बरें सोले जायजान येयले good number of crowd. A round of applause to every one of you all who came out. Make it short. Yes, yes, of course. Justice! Justice! We want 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 Justice! Justice for Rama! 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 Banjara છે Banjara છે Banjara છે Banjara છે Hey Siri, turn on the camera. Justice for Rama. Justice for Rama. Amka naka, amka naka, Gunda Raj, amka naka. Amka naka, amka naka, Gunda Raj, amka naka. Gunda Raj, amka naka. Gunda Raj, amka naka. Gunda Raj, amka naka.
You are also participating. Huh? Yes. She's being in protest. कितें कोण आहात पळय तांचें नांव उरपाक जाता. सो आय वेलकम यू सगळ्यांक. आनी पयले सुवातेर आमचो गोवा एगेन्स्ट गुंडाराजाचो एक वांगडी मारियानो फेर्रांव हाका विनवणी करता की ताणें 2 उतरां उलोवची. फेर्रांव हो व्हडलो भाटकार जयोचो आनी तो सदांच आमच्या बरोबर आसता बारीक मोठ्या कामाक. तो एक्टिविस्ट न्ही पूण जे पळय तो कितें करता पळय न्ही तें सगळें समाजाक लागून करता. त्या खातीर भावनांनी भयणानो ह्या मनशाक जरी तो मातसो सिनियर जाला पूण ताका एक आवड आसा खंय वचून काम करपाची. तो प्लीज एक क्लॅप मारा ताका. बाब मारियानो फेर्रांव वयता. देव बरी साथ देव. आता साल्वादोर दो मुंड हो म्हाका मोदीच्या भाशेन सांगचें पडलें. हो म्हाका नेवो गांव न्हू. हांव ह्याच वयर वयचें जाल्यार म्हजो 1958 हिंगा जल्म जाल्ल्या कडेन आहा. सो आतां गोवा एगेन्स्ट गुंडाराज हो आमी प्लॅटफॉर्म घडोवन हाडला. कित्याक एक रामाकूच लागून न्हू, आमच्या गोंयकारांक. रामाक जी दूख जाल्या ती आमकां सगळ्यांकूच दूख लागली. आनी हो आयज आमी सरकार निवडून धाडटा तो आमकां राखना, गोंयकारांक राखना, पूण गुंडांक राखता. तेका लागून हो निशेध मारपाक आनी ही चळवळ आमी फुडें व्हरपाक गोवा एगेन्स्ट गुंडाराज आमी हें केलो. आमी जायते जाण आहा पूण आमी ग्रुपान पॉलिटिशियनूय आहा, सोशल एक्टिविस्टूय आहा, NGOज आहा. पूण आमी सद्या आतां बाय आमच्या बाय फिडॉल आहा बराबरी. तोच आमचो कन्व्हेनर आहा पळय तो शंकर पोलची तो येवपाचो आहा. तानूज आहा, मागीर दिपेश आहा, आमचो राजन बाब आहा पळय. सगळे आमी हिंगा जायते आहात. पूण योग आमी योग पळय हो चळवळ घेवन आमी फुडें वयता. गोंयकार म्हणून गोंयकारपण सांबाळपाक आनी गुंडाराज जे पळय गोंयान तेन्नाच आमी पळोवंक नासलें पळय तें आयज हे गुंडाराज दीस उजवाडे मारतात. तुमी आयकलें काल आतां एक पॉयंटाचेर येता. काल एक पयर रामान स्टेटमेंट दिलो. स्टेटमेंटाच्या वयर पुलिसीन तो स्टेटमेंट आपणाचो भायर केलो. तो कॉन्फिडेन्शियल जावंक जाय पळय तो. आनी तेजेर जायते प्रेसाचेर येवन नाका आसलेले हें करून ओर कितें आसलें पळय तें कोत्या भाशेन सांगून जे रामाच्या बायलेक भायर येवन एक स्टेटमेंट दीन सापडलो. आमी आसले पुलीस. पूण पळोवंक गेल्यार ज्या पद्दतीन जे पुलीस प्रेसाक पळय आउट करतात आनी हे प्रेसाक पळय दिला तेणी तर हें न्हू. ही चुकीची गजाल. जे आतां प्रेस आनी गुंडा आनी पुलीस आमचेर FIR करता. जे आमी न्याय मागोंक गेल्ले 19 आमचेर FIR करून सोडटात. जे न्याय मागता तेका कांय मेळना पूण कोणाक जे गुंडाक आहा पळय तेका आनी प्रेसांक पुलीस हाली कोण पळय न्याय मागतात तेका धरपाक रावतात. चोराक सोडून कोण बरो आहा पळय तेका धरपाचें हें तेजें काम दिलां आनी ह्या गव्हर्मेंटाचें काम दिसता म्हाका. सो आयज आमी गोंयकारांनी जागे जावपाची चड गरज आहा. आनी अदीक करून युथान आयज युथ येवन फुडें आमच्या बराबरी आतां जायतो युथ येता आनी तेंको दिता. तोच आमी सगळ्यांक ज्या जाग्याचेर आमी वयता आमी हाली आमी एक चळवळ करून प्लॅटफॉर्म केला. त्या प्लॅटफॉर्माक गांवनी लोक आमकां आफयता. गांवचो लोक हो हें घेता विशय घेता आनी हें करता आमचो प्रोग्राम करता. हो कित्याक आयज गोंयकार आमचो उठला. इतलोय तें आमी पळयलें केन्नाच जावंक ना पळय तें. तर ही जी गोंयकारांक दूख लागल्या रामाच्या उद्देशी राम आमचो निजाचो गोंयकार
जो तेका पळय मार घाला तुम्ही सगळ्यांनी टीव्हीचेर व हेचेर मिडियाचेर पयला जातलो तो दुस्मानाक लागून पळोना मारूंक पाना पळय तो. सो एका लागून आमी गोंयकार उठल्या आनी हेच्या फुडें ही चळवळ घेवन आमी फुडें वयतली आनी तुमचो आदार आमकां मेळटलो म्हणून हांव अशें येता. आमी गोंयकार एक भेदभाव करून नासतना जावं हिंदू क्रिस्तांव मुसलमान एक आसले पूण ह्या गव्हर्मेंटान आमकां डिवायड करून डिवायड अँड रूल करता. जे पुर्तुगेजान लेगून करूंक नासले तो ऑल गव्हर्मेंट करून दाखयता आनी आमी नीज गोंयकारांक आमकां उणें करून करून भायल्या लोकांक हाडून आमकां आमचेर ही हत्या जाता. सो तेका लागून मागता जेन्ना आमी गोंयकारांनी उठचे पडटले हांव म्हणना सरकाराचेर एगेन्स्ट पूण गोंयकारांचे हक राखपाक आमी आवाज उठायचो पडटलो आनी होच एकटो जावन देव बरें करूं. देव बरें करूं मॅडम बाब. भावना आनी भयणानो, आता तुमच्या मुखार येता एक फायर ब्रँड असो लिडर. तुमकां खबर आसतलें की 5 वर्सां पयलीं हांगा एक विलास मेहतर म्हणून असोच एक एक्टिविस्ट ताका हुलपान मारलेलो आनी हांगाच एक 5 वर्सां पयलीं आमी एक जबरदस्त कॅन्डल रॅली केल्ली आनी तातूंत भितर एक व्हडलो आमचो एक्टिविस्ट जाणें आझाद मैदानाचेर 13 दीस पर्रीकर रिजायन जायना म्हणून उपोशण केल्लें. हो एक रिकॉर्ड आसा गोंयांत. असो एक आमचो फायर ब्रँड लिडर जो आख्ख्या गोंयांक ताणें कितलीशींच वर्सां चळवळ केल्या, एक्टिव्हिजम केला. बाब राजन घाटे हांकां विनवणी करता की ताणें आपल्या जबरदस्त भाशणांत तुमकां 2 उतरां सांगची. हॅलो. टायगर जिंदाय. हांव जेन्ना तुमकां सगळ्यांक शबासकी दिता पण ह्या भुरग्याक शबासकी माये मोगाची शबासकी गोंयकारा खातीर शबासकी प्रत्येक रक्ताच्या थेंबा खातीर हेका शबासकी अशें आनी कोण भुरग्यां हांव नकळो पण एकूच दिसता म्हाका. ह्या भुरग्याचे फ्युचर हे आपले राखपा खातीर आयज हो बोर्ड घेतला गोवा अगेन्स्ट गुंडा राज. आमी झगडटा जमनी खातीर, आमी झगडटा न्हंये खातीर, आमी झगडटा प्रत्येक माधई खातीर, आमी झगडटा प्रत्येक रेप जाल्या बायले खातीर, प्रत्येक अत्याचार जाल्या खातीर. पण आता आमकां भायर पडपाक पडटा आमी कोणाक सांगप्या गुंडा राज. ह्या सरकाराचे गुंडा राज वाटोवपा खातीर. कारण हो सरकारूच शेल्टर दिता त्या गुंडा राजांक. हे कळोन चुकलेले आसा. कारण त्यांचा एकूच अजेंडा आसा तो म्हणजे लँड, जमनी जशे ते गिदाड पळयता पळय वयरसून सगळे खंय खंय कितें आहा ते तशे हे जमनी पळोवपाक लागले आता. आनी हे जमनी पळोवन थंय चोच मारपाक वयताय आनी प्रत्येक जाण त्यांचा धंदोच चाललो आसा तो. म्हणून हेंका म्हणटा ते माफिया, लँड माफिया. हे लँड माफियाचे सरकार जावन आसा आनी हेका खरें म्हटल्यार बळी पडलो आमचो रामा. जय श्रीराम म्हणून वोट घेतली आणि सरकार घडयलो. आणि डबल इंजिनच्या सरकार जीएसटी घालयता. अरे तुम्हीच हे करता. आणि ताका व्हडलें स्वप्न पडटा ते नेहरूनच जीएसटी 60 वर्सां पयलीं वाडयली आनी आता ती देंवयली मोदीन. म्हणून उत्सव कसलो जीएसटी उत्सव. एक तयार करणारे हेंका हेंच्याकडे अशी आहा म्हणून म्हटले मोदी है तो मुमकिन है, गुंडा राज है तो मुमकिन है. ह्या सरकाराक कारण ह्या सरकारान एकूच धरलेले आसा. आमच्या आसगांवात थंय तर हे घातलो एक्सलेटर घातलो आनी घर मोडलें. खबर आहा तुमकां न्ही. अते तो सीएस आहा तेणे जमनी घेतल्यो. खबर आहा न्हू. उडास करात माझ्या गोंयकारांनो. हे उडास जेन्ना जातलो न्हू तेन्नाच ह्या भुरग्यांक कळटले. आज तुम्ही एक मेणबत्ती घेवन आसा. हो इतिहासाची मेणबत्ती जावन आसा. ही आमच्या गोंयकारांची मेणबत्ती जावन आसा. ही आमच्या प्रत्येक गोंयाची जावन आसा. कारण ही फुडें जातली ती मशाल आनी ही मशालान हे अग्निकुंड जावन हेंका धगधगीत जाळून भस्म करपाची तयारी प्रत्येक गोंयकारान दवरपाची जावन आसा. म्हणूनच आमी म्हणटा आमी सगळ्यांनी एकठांय जावपाची गरज जावन आसा. आमी कॅथलीक हिंदू आजूबाजून आसा पण हे डिवायड करता. आमकां डिवायड करता. आयज कोंबड्याची जमनी सुद्धा भाषण करता. आयज ते फक्त पळयता खंय कितें जमनी आहा त्यो. आनी आयज तुमकां खबर आहा कोण आसा तो मास्टर माइंड कोण आसा तो. आनी वावडे जे घालता न्ही अरे ती रामाची बायल. अरे रामाच्या बायले घेवन उलोवचें पडटा. हे सगळ्याच पेक्षा आमच्या आनी कितें वायट जाल्लें आसा रे बाबा. ती आपली त्रासान पडल्या आपल्या घोवाचो कुंकू आपलो स्वताचो कुंकू वांटोवपा खातीर. ती तळमळटा तर रात दीस थंय बसलेली असता. आणि कित्याक तुम्ही ह्या फोकाळ्याचे वावडे घालता. रामाने अशें केलें, रामाक तशें जालें, रामाक हें केलें. कित्याक
अरे मनीस जात आम्ही, अरे भावानो आम्ही मनीस जात. आज प्रत्येक पार्टी प्रत्येक ऍक्टिव्हिस्ट उठता, पण सरकाराची पार्टी उठाना मरे बाबानो. खय गेली रे ती? मोदी है तो मुमकिन है. उडास धरा हो मोदीचा जो हे हा तो म्हाका दिसता खंय तरी आमकां भायर मारपाची गरज जावन आसा. हांव बिंदास उलयता, म्हाका पयस ना ईडीचो आनी हेचो. अरे जावं कितें जातलें जावन वयतलें. आयज जवळ कितलीशीच वर्सां आमी प्रत्येक हितूनचे इश्यू घेतलेले आसा, कारण गोंयकारा खातीर फुडलो इतिहास घडोवपा खातीर आनी ह्या खातीर उठपाची गरज जावन आसा. आयज म्हाका खुबशे हाका सालोदर म्हणचे लोक दिसतात, तुमकां शबासकी जावन आसा आनी ह्या भुरग्याक तर आनीकूय शबासकी जावन आसा. प्रत्येक रक्ताचो थेंब हे करात, घालयात, पण गोंय सांबाळात. गोंय आमचे जावन आसा. गोंय हेंच्या बेसाचे न्ही, हेंच्या बापाचे बेस न्ही, हे उडास धरात. आनी गोंय जर सांबाळटलो जाल्यार MLA जावपाची गरज ना. स्वताची हिम्मत आहा, आमी जावया, ऍक्टिव्हिस्ट जावया. आनी एकूच तुमकां नारो दिता, देशप्रेमी आनी देशद्रोही यांच्यानी एक हे केला. फाटल्या दिसांनी एक स्टेटमेंट केल्लो, देशप्रेमी म्हणटा आमी ते. अरे हे देशद्रोही काय हे एकाच खबर ना. अरे तो रामा म्हणटा तो एक देशप्रेमी जावन आसा, कारण तेणे कशे मार खाल्ला तो तुम्ही सगळ्यांनी पळयला. हो मार जो पडला तो दुस्मानांक आतां म्हटल्यार दुस्मानांक तो पडोवंक जायना, पण हो मार जो पडला तो रामांक न्ही, तो प्रत्येक गोंयकारांक पडलेलो आसा. प्रत्येक गोंयकारच्या भुरग्याक पडलेलो आसा. प्रत्येक जो गोंय सांबाळपाक वयता तेका मार पडलेलो आसा. आनी मार घालपी कोण? सरकार. कारण अजून पासून तेका मास्टर माइंड मेळना. फाटले हेंचे कितें जायत न्ही, रोखडेच 24 वरांच्या भितर हे भितर वयतले हेंकां. हांवें फाटल्या दिसांनी म्हटलेले, CMाक सांगलेले एक पिक्चर काडा आनी तें नांव धरा गुंडा MLA म्हणून. तुमी आयकलें नांव नकळो, बरो फेमस जालो तो गुंडा MLA. कित्याक सांगया? अरे वयता हो कोणाक नासतना तुम्ही सगळ्या लोकांची घरां भितर दारां मोडटा मरे. एक थंय लागला, एक दुसरो आनी एकटो लागला, बिल्डिंग्यो बांदता. अरे कितें चल्लां हे तुमचें? तो म्हादई काबार करूंक वयता, आख्या गोंय काबार. कितें चल्लां रे कितें तुमचें हे बाबानो? खंय व्हरतले हे पयशे तुमी आनी खंय दवरतले हो विचार करात. हेका आमी बळी पडपाक जायना. ही जी लॉबी जी आसा माफिया लँडाची, ती काबार करपाची गरज आसा काय ना सांगा तुम्ही म्हाका. काबार करूया हेंका. या तुमच्या एका मेणबत्तीच्या प्रत्येक गांवां वचून मेणबत्ती पडत अग्निकुंड करून हेंका जाळून भस्म करपाची तयारी आज गोंयकारांक दवरपाची गरज जावन आसा आनी ती दवरुया. थँक्यू आनी देव बरें करूं. थँक्यू राजा, जबरदस्त तुझें भाशण. भावानो आनी भयणानो, रामा जेन्ना मेतराक मारलेलो तेन्ना कॅन्डल लायटीक तो कॅन्डल घेवन उबो आसलो. आनी म्हाका याद जाता की ताणें कितें म्हटलेलें की बाबा आज हांव उबो रावतां, पूण म्हाका लागून कोण उबो रावतलो पूण म्हाका खबर ना, पूण आज तुमी ताका लागून रावली त्या खातीर तुमकां सगल्यांक हांव शाबासकी दिता. फुडल्या सुवातेर आमचे जबरदस्त 2 स्पिकर आसात जे आमच्या पर्वरी भांगा लागून काम करतात. पयलो आसा तो बाब विकास प्रभुदेसाय आनी ताच्या फाटल्यान येतलो बाब संजीव नाईक. तो पयली हांव विनवणी करता पर्वरी वेलफेअर ट्रस्टाचे बाब विकास प्रभुदेसाय हांकां तांणी 2 उतरां सांगली. गुड इव्हनिंग एव्हरीवन. आज रामाक 15 दीस जाले हॉस्पिटलान आसा आणि काल सकाळी एक शॉकिंग अशी गोवा न्यूज हब ह्या चॅनलार एक न्यूज हाडली की रामान एक स्टेटमेंट पुलिसेक दिली की ह्या आपल्या असॉल्टा फाटल्यान कोण पॉलिटिशियन ना, कोण मास्टर माइंड ना. आणि त्यानंतर रामाच्या घरकान्नीन एक प्रेस घेऊन सांगले की रामान अशी स्टेटमेंट दिवंक ना आणि ती स्टेटमेंट जेन्ना पुलिसेक दिताले आपण तेच्या फुडें नाशिल्ले. हे गोवा न्यूज हब हो चॅनल हो कोणाचो हो पयली इन्व्हेस्टिगेट करची सामकी गरज आहा. कित्याक गोंयांत कितलेशे चॅनल आहात, फक्त एकाच चॅनलाक हे कशें कळ्ळें की रामान अशी स्टेटमेंट दिली म्हणून. काल आम्ही प्रेस घेऊन DGP अपील केली की तू सो मोठो घेऊन या गोवा न्यूज हब जे आसा त्याच्या ओनरांक आणि जो कोण रिपोर्टर आहा तांकां आफोवन हेचेर इन्व्हेस्टिगेशन कर. कित्याक आयज जर ह्या एक्टिव्हिस्टांचेर जर असो डाग पडलो की हे करप म्हणून, जाल्यार गोंयचे सगळे लोक ह्या एक्टिव्हिस्टांचेर विश्वास दवरपाचो बंद करतले. आयज हे एक्टिव्हिस्ट आसात म्हणून आमची शेतां, आमचे दोंगर, आमची भाटां सगळी सारखी आसात. नाजाल्यार हे भ्रष्ट BJPचे सरकार गोंया अर्धे विकून खाल्ला. जे कितें उरलां ते सगळें क्रेडीट ह्या एक्टिव्हिस्टांक वता. आमी गोंयकारपण, आमी नीज गोंयकार म्हणटा, बट आमचे गोंयकारपण आमी 15 वर्सां फाटल्यान दवरला. हे कशें डेव्हलपमेंटाच्या नांवार आमी गोंयकारपण हे विसरले.
हो जर अटॅक रामाचेर जो जाला तो जर 15-20 वर्सां पयलीं जाल्लो जाल्यार सायडीक जे लोक कोण उबे आशिल्ले ते फातर घेवन त्या गुंडांक मारपाचे. पण आयज रामाक जेन्ना मारलो त्याच्या 50 मिटरा भितर 100 लोक आशिल्लो, एक मनीस आयलो ना ताका सोडोवपाक. हे गोंयकारपण जागे दवरपाक जर जाय जाल्यार अश्यो रॅली आनी अशे प्रोटेस्ट आमकां चालू दवरचे पडटले जो पर्यंत रामाचो जो मास्टर माइंड आहा तो मेळना तो पर्यंत. आयज शिवाजी महाराज जो शिवाजी महाराज सगळ्यांचे शिवाजी महाराजचे प्रेम आयिल्ले आहा, पण सगळ्यांक शिवाजी महाराज जाय शेजाऱ्याक आनी त्या पुतळ्यान. आपल्या घरान शिवाजी महाराज कोणाक नाका ही परिस्थिती जाल्या आमची गोंयची. हांव तुमचे सगळ्यांचे अभिनंदन करता. आज एका उल्याचेर तुम्ही सगळे आयले आणि व्हड्या संख्येन जस्टीस फॉर रामा आणि गोवा अगेन्स्ट गुंडाराज ह्या बॅनराच्या अंडर हांव जे 7 लोकांक अरेस्ट केल्या झेनिटो आणि प्लस त्याचे 7 लोक ते मास्टरमाइंड असू शकना, ते सुपारी किलर, दे आर कॉन्ट्रॅक्ट किलर्स. याच्या फाटल्यान कोण तरी एक व्हडलो मनीस आसा आणि तो आयडेंटिफाय जाल्याशिवाय ही चळवळ आणि हे जो उमेद आहा आमची आता ती कशीच कमी जावपाक दिवंक जायना. लेट अस सी दॅट वी गिव्ह जस्टीस टू रामा. आज आम्ही सालेच्या गावान आसा आणि आज जर विलास मेथराक जर याद करूंक ना जाल्यार इट विल बी अ बिग इनजस्टीस ऑन हिम ऑल्सो. 15 ऑक्टोबराक 7 वर्सां ताका कंप्लीट जातात त्याच्या डेथ एनिव्हर्सरी. आणि जेन्ना तो ताका जाळून मारलो ह्याच गावान तेन्ना होच चीफ मिनिस्टर आशिल्लो आणि ह्या चीफ मिनिस्टरान कितें सांगलें आपण 48 तासान त्या मास्टर माइंडाक भितर घालता म्हणून. आज 7 वर्सां कंप्लीट जाता तो मास्टर माइंड स्कॉट फ्री फिरता. त्या मेथर फॅमिलीचे कितें जालें ताका जस्टीस मेळ्ळी काय ना सगळे आमी विसरले. त्या 2019 विलास मेथर आणि 2025 आमचो रामाक तरी आमी जस्टीस दिवया आणि हे एजिटेशन स्टेट लेवलाचेर व्हरून आमी सगळ्या कॉन्स्टिट्युन्सीतले लोक येवन परत एकदा गव्हर्नमेंटाक याद दिवया आमी नीज गोंयकार सगळे एक आसा. थँक्यू. विकास बाबान सगळे सांगले, पण तुमकां 2 गोष्टी हांव तुमकां सांगता की बाबा हो पोरवरीचो जो आमदार आहा पळय न्ही ताणें ह्या पोरवरी कॉन्स्टिट्युएन्सीचेर भरपूर अन्याय केल्यात. तुमकां खबर आसतलें की आमचो देव खापरेश्वर, त्या खापरेश्वराक लागून आमी 4 म्हयने थंय आंदोलन केलें. आमी नितीन गडकरी वचून थंय दिल्ली मेळ्ळे. तरी पूण आसतना तुमकां भावना आनी भयणानो हो राखणदार जो जागेकार म्हणटात पळय ताका रातचे म्हळ्यार फातोडेर 3.5 वरांचेर रावलेलो. तुमकां सगळें खबर आसतलें कसो आमचे अन्याय केलो तो. आनी एक देवाचें व्हडलें बेसांव म्हणपाचें की आतां 6 म्हयन्याच्या फाटल्यान आतां राखणदार थंयच तो उपस्थित जालो. दुसरी गजाल म्हणल्यार कितें, दुसरे कडल्यान म्हणल्यार आमचो निलेश चारी जो पळय आसा ताजे 20 पॉयंट प्रोग्रामाक घर आसा. 20 पॉयंट प्रोग्रामाक त्याच्या बापायक तें घर अलॉट जाल्लें. ते इलिगल म्हणून ते सगळे पंचायतीचे मेंबर सगळे एक जाले आनी ताणें कितें काय म्हणलें तें घर मोडून उडयलें. आनी हे दोनूय गोश्टी पासून विकास प्रभुदेसाय हाणें रात दीस ताच्या फाटल्यान रावलो. तसोच आमच्या खापरेश्वर देवस्थानाक लागून ताणें भरपूर सहकार्य केलां. जे बारीक बारीक कितें चळवळी आसात तो सहभाग घेता. एडिशनल म्हणजे एड्युकेशनल फिल्डाक सुद्धा तो आपलें काम करता, तशेंच कल्चरल फिल्डाक. आनी ताणें आपलो प्रभाव आतां पोरवरी आपले दाखयला की बाबा भिनाकात तुमी, हांव तुमच्या फाटल्यान आसा आनी आमी सगळे तुमच्या फाटल्यान आसात. भावान आनी भयणानो तुमकां खबर आसतलें की आदलो आमचो सरपंच बाब संजू नायक हो डेरिंग बाज. आमी जेन्ना मातशे ल्हान आसले तेन्ना आमी संजूक मातसो पळयताले की बाबा अरे संजू फुडें वचपाचें काय ना. आमी मातशे फाटीं फुडें जाताले कित्याक इतलो टेरर आसलो संजूचो. कित्याक तो एक डिसिप्लीन मनीस आसलो. ताणें सरपंचान भोगले, एक्स सरपंच तो. ताजे नंतर तो 97 ताणें एमजी पार्टीचे आख्या आल्दोना कॉन्स्टिट्युएन्सी कॉन्टेस्ट केले आनी दाखोवन दिलें की म्हजे कडेन बी लिडरशीप क्वॉलिटीज आसा म्हणून. मागीर तो मातसो स्लो जालो. पण आतां जेन्ना ताणें पळयलें की बाबा ह्या गांवांत एक स्वदेशी दर्शन म्हूण येता, हे सगळे पाटे तुमची शेतां भाटां ज्यो पयो आसात आनी सगळें कितें आसा तें काबार करपाचें, तेन्ना तो उठलो आनी ताणें एक जबरदस्त आवाज केलो. आनी आवाज करून आज आमी पळयतात ताजेर आज FIR घालतात. रामाक लागून तो आझाद मैदानाचेर गेलो थंय ताजेर कितें केसी घालतात. फाटीं कितें काय म्हणल्यार समाजाच्या लोकांक लागून तो मुखार सरलो. OBC सर्टिफिकेटी लागून ताणें आनी कितें कार्यक्रम केले ताका पुलीस स्टेशनाचेर व्हेलो. तर हांव मागणी करता एक जबरदस्त व्यक्तिमत्व ताजें आमी भाशण सामकें आयकुपाक आतूर आसात. आनी आमी कितलींशींच वर्सां जालीं संजू बाबाचें भाशण जें पळय आसात आमी आमच्या कानांनी आयकुपाक सोदतात. बाब संजू नायक.
Good evening, my dear brothers and sisters. We are gathered here today for one reason: justice for Rama, the brave, active, social activist Rama. I started with English, but I speak in Konkani. आज Rama मार रामांक पडोंक ना. रामांच्या नामान आमकां प्रत्येक गोंयकारांक हो मार पडलेलो आसा. रामाच्या बापायक हांव सॅल्यूट करता, रामाचे आवयक हांव सॅल्यूट करता. इतल्या गरीब घराण्यान एक शेड्यूल्ड ट्रायब फॅमिलीन जल्म घेवन एका दोंगरार रावपी भुरग्यान आयज गोंयचे दोये उखडले. हांव तेजे बायलेक सॅल्यूट करता, जी बायलेक हांव टायगरीस म्हणटा. तिणे तेका फाटी ओडलो ना. तिणे सांगले चल झगड तुज्या गोंया पासत. तिणे मार खाल्लो. हांव तेज्या भुरग्यांक सॅल्यूट करता. आयज माझी भुरगीं जाणा पळय तुका कोणी अटॅक करीत मातसो भियत, पण तेजी माणकुली भुरगीं तेज्या बरोबर उबी रावली. हांव काणकोणकर फॅमिलीक सॅल्यूट करता. तुम्ही आमच्या पासत सफर जातात. नो मच सफरिंग फॉर यू. युअर सफरिंग वी विल टेक, वी गोंयकार विल टेक. आणि तुमच्या बरोबर आम्ही रावतले. आयज हांव साल्वादोर साहेबाच्या चर्ची फुड्यान उबो रावन रामाच्या फॅमिलीक एक मेसेज दिता. मोगाल भावांनो भयणांनो, म्हणपाक कांय न्ही. आयज रामाचेर अटॅक जाला. जो तर अटॅक आमी आमच्या दोळ्यांनी त्या टीव्हीचेर पळोवंक नासलो जाल्यार आयज रामाचे मारेकारी अशे फिरत आसपाचे. आयज तेज्या फाटल्यान कोण आसा? आयज आमच्या साल्वादोर दोमोंदाचेर येता. आमच्या साल्वादोर दोमोंदान आमच्या सरपंच GST कम्युनिटीची आसा, तिचेर आमच्या आमदारांक कसले कसले अटॅक केले, कसले कसले आरोप केले, कोणाक कोणाक घालून आरोप केले. ती आमचे गोंय आणि आमच्या बरोबर गांव सांबाळपाक फुडें आसा. आमच्या स्वदेश दर्शन हेचे कोणाक माहीत ना, इन्फॉर्मेशन ना जाल्यार 2 मिनटांनी सांगता. ह्या आमच्या 4 क्रीक आसा. 1, 2, 3, 4. सालय क्रीक, तोड्डा क्रीक, दलवाडो क्रीक, अभिन्य क्रीक. ह्या 4 क्रिकाचेर ह्या आमच्या फोटिंग लायर MLAन, हांव ताका लायर म्हणटा, आमी ताका वोट मारून निवडून हाडलो. आमची अपेक्षा कितें आसा? आमची अपेक्षा तुजे कडल्यान आमची सेवा, आमच्या भुरग्यांक बरे रस्ते, आमच्या घरान आमच्या वाटेन ट्रान्सपोर्ट, आमची अनइंटरप्टेड लायट, आमकां उदक, आनी कितें मागता तेय बी आमच्या पयशांनी. यू आर द गव्हर्मेंट सर्वंट. हेणे हांगा म्हाका जेन्ना कळ्ळ्या उपरांत म्हाका कालूस आल्वारीस जो MLA आल्दोंचो आसा तेणे असेंब्लीन क्वेश्चन घातले आनी म्हाका एक मेसेज येयली. अरे he is destroying your field, he is destroying your rivulet, he is destroying your rivers. आमच्या शेतांनी कोंगे मेवता पावसांत. आमच्या न्हंयांनी सुंगटां, बुराटे, तिपरे सगळे मेवता. आमच्या दोनवाडच्या पॉयंट लावे फुबे, काये फुबे मेवता. आमच्या ह्या भाटयेक मारे फुबे, खापरे फुबे म्हणटा ते मेवता. आनी हांगासर आमच्या MLAन हाय प्रोफायल MLA ताका विकास सोदात म्हणटा. ह्या हाय प्रोफायल MLAन हो हांगा व्यापारी म्हणून येयल्लो आसा. आमी हांगा जल्मल्या आनी हांगाच मागतले क्रिस्तांवां आहा ते हे शिबिरान वयतले आनी हांव आसा तो किटला मुसुल्ल्यान वयतलो. आमी आनी खंय वयचे ना. आमकां आनी सेकंड होम ना. हो खंयच्यान येयला. हो एकदां पणजे इलेक्शनाक बसलेलो म्युन्सिपालिटीच्या. एके बायलेन ताका असो वडयलो, हाका फक्त 40 मतां पडली. हांगा येवन पुर्तुगेज गेले म्हणटा खूब जाण, पूण उरल्या थोडे 2 जाण उरल्या. तेंच्यांनी आमचे म्हणटाली आमची जाणटी पाकले येताले जाल्यार आमकां कडकडो येतालो म्हणून. हो आपूण पाकलो जावंक सोदता. हो सगळ्यांक भिकणां भिरांत घालून कोण उलयलो ताका फोन, अरे तूं संजूच्या भट्याक गेल्लो, तूं तेच्या काजराक गेल्लो म्हणजे हो कोण? हो हाका आमी निवडून दिला. इज अ पब्लीक सर्वंट. आमचे कडेन पांयां भीक मागून वोट मागता. एक काम करपाक एकूच वोट दी आनी जिखल्या उपरांत तूं भाई जाता. तूं कितें स्वताक तुका दाऊद इब्राहिम जल्मता, तुका भुरगे मोगान भाई म्हणटा, म्हाकाय म्हणटा होय म्हणटा भाई. पण भाई म्हणजे व्हडलो भाव आनी व्हडल्या भावाचे कर्तव्य आसता गोंया कडेन आपल्या लोकां कडेन सत उलोवपाक. हांव ह्या रोंग खोट्याक आयज कोणे तरी चिमला घराणे घातल्या. कसले कसले घराणे, कोण सैतान कितें म्हणटा, मोठो सैतान, कोण म्हणटा मास्टर मायंड. अरे आमकां मान दवर आमचो. आमी तुका वोट मारून निवडून हाडला जाल्यार आमचो परवरकारांचो मान राखपाक, अशी गुंडागिरी करपाक न्हू. कांय दिसा फावटी तुवें विलास भितर सांगलें म्हाका एक कोणें सांगलें परवरी तोड्डा एक फेर्नांडीस म्हणून आसलो.
ताका कोणे तरी आमचे डेप्युटी सरपंचान ताका दुखलो जोडून तो मेलो तेचे 304 कल्पेबल सुसायड कल्पेबल हॉमिसायड हे जाले. पूण तेजेर कितें जालें, कोण उलयता मित्तराचेर, कोणे रॅली काडली, तुका जाय थंय सिलेक्टेड तूं सिलेक्ट करता, तुका जाय थंय तूं डिसायड करता. हे कितें डेमोक्रेसी ना? गोंयान कितें डेमोक्रेसी? हो आपूण सालाजार सलमता परवरचो किंगडम, हे तेणें किंगडम करून दवरला. हे पंचायतीन कोण येतलो, सर्टिफिकेट कोणाक दितली? हांव कित्याक उलयतां, हे आमच्या बानाचेर टेंडर जालो, वर्क ऑर्डर जाली. आमी ग्रामसभा दिनेश दायेश आमचे सगळे जे वयता ग्रामसभेक तांच्यांनी मागले की आमकां प्रेझेंटेशन दिया. आमच्या गांवांत तर तूं 1.5 लाख लोकांक हाडूंक सोदता. आमचे टोटल पॉप्युलेशन 5,000 आसा आनी ह्या गांवांत आमचे तर फेस्ट केन्नाय जालें वा आमची पुजा जाली जाल्यार 10 गाडयो सुबेज येयल्यो जाल्यार हांगा क्रॉसिंग जायना. तोड्डीच्या बांदार, आमच्या बांदार, त्या बांदार, ह्या बांदार मातशें जाता. आनी तर 1 लाख 1.5 लाख लोक येयलो. आमकां परवरी वचपाक 2 दीस लागतले, चलोन पावतले आमी. आमची भुरगीं स्कॉलाक पावचीना. आनी हेणें सगळो टेंडर दिला, कोण बाकी म्हणून टेंडरूय दिलो, सगळें जालें. आनी आमच्या सरपंचाक म्हणटा तूं फोटींग. सरपंचा कडेन हो लोकां कडेन फोटी मारता की आमची बिंदिया नायक जी आमचे गांवचे भुरगे ते आयज फर्स्ट टायम फर्स्ट ST सरपंच ऑफ द सालवादोर दुमून हो आयज हो हडकार पडलो. तिचेर आरोप करता तिणी ग्रामसभा कॅन्सल केली म्हणून. कॅन्सल करूंक ना, ती पोस्टपोन केला आनी ती पोस्टपोन करून सापा डिनेशन रिक्वेस्ट केलो. बाबा हे रॉंग इन्फॉर्मेशन दिला, तुका लोक विचारतलो तेन्ना तिका परत लेटर कर. आनी हो गांव जशें आयज आमी ब्राह्मण गांवांच्या स्थितीक लायला, हो गांव राखपाक तो सगळ्यांक फुटी मारता. तुम्ही हो गांव रावपाक आसतले काय ना? आमचो गांव आमी राखप काय ना? आता आमी राखतली. हे उतर आमी साहेबा फुड्यान रावन दिवया. आमचो साहेब सालवादोर साहेब सेवियर ऑफ द वर्ल्ड. दिस चर्च बिलोंग, वी आर सो वेल प्राउड. हो जो मनीस ताका कोण आयज सगळे सत्ता टॉच घेवन वेर इज द मास्टरमाइंड, वेर इज द मास्टरमाइंड. आनी ह्या मास्टरमाइंडाक कित्याक फाटी सरता सरकार प्रमोद? हांव नको. आमच्या ह्या प्रमोद सरकारान 3 मंत्र्यांक उडयले. पयलो मंत्री निलेश काब्राल मातशें गेलो मायनॉरिटीचो उडयलो, काय ना निलेश गेलो. सेकंड मंत्री ST कम्युनिटीचो कोण? गोविंद गावडे गेलो. थर्ड मंत्री आलेक्स अगेन मायनॉरिटी. 9 मंत्री आसा बीजेपीन. पूण हो इतलो कोण? आमी म्हणलेलो कोण तो मंत्री? हो मायनॉरिटी न्हू, हो ST न्हू, हो OBC न्हू काय? वो अबाव द सरकार. हो सरकारान जावपाक दिवंक आमकां. कोण मनीस हो? 3 मंत्र्यांक तर तुमी उडयता. ह्या 3 मंत्र्यांक उडोवपाक कोणेच कॅन्डल लायट पार्टी प्रोटेस्ट करूंक ना. ह्या 3 मंत्र्यांक काडपाक कोणेच स्ट्रायक करूंक ना, कोणे गोबो करूंक ना. तरी तर एक स्टेटमेंटाचेर एका कोणे मंत्र्यान गेले PWDन स्कॅम जाला म्हणून एका उडयता. गोविंद गावडेन गेले करप्शन काडलें एका उडयता. आलेक्स सिपेरा बाबा इतलो इंटेलिजंट बरो आसा, आपूण हेल्थान बरो आसा तेका उडयता. आनी आयज गोंयभर आमी आड्डोन सांगता मास्टर माइंड तुज्या कॅबिनेटान आहा तेका उडय. कित्याक उडयना? इन्व्हेस्टिगेशन जायना? तूं चॅक कर हांगा पुलीस कोण आहा जाल्यार पुलिसांनी नोट करचें. ह्या मास्टर माइंडान त्या एक्युजा बरोबर कितल्या जाणांनी पळयला? कोणेच पळोवना. सगळे सोशल मिडियाचेर पळयला. जरी तर संजू नायक एका टीव्हीचेर सांगता माझ्या मिवण्याक मुन्ना एल्ड्रिचाक त्या दिसा तर पुलीस पावंक ना जाल्यार दनवाड्या वत बुकी 15 लोकांक घेवन येयलो मारून उडोवपाचो जाल्यार पुलीस म्हाका पण व्हरता. एक्युजा करोना. हांव आझाद मैदानाचेर गेलो, म्हाका डिफिशन सांगलें. हांवें म्हणलें हो मास्टर माइंड तुज्या कॅबिनेटान आहा ताका काड जाल्यार थंय म्हाजेर FIR. म्हणजे आमी आयज हांगा उलयता तो तोड्डेचो फेर्नांडीस हे डेप्युटी सरपंच कोण तेजेर FIR जाल्लो आहा तो कोणे चेपून धरला म्हणून फाल्यां म्हाका परत आपयतले आपयात. हांवें तेंका सांगलात आनी आयज सांगता आमी एकवटान हाताक हात धरून जर रावले जाल्यार इनजस्टीस आमचे करून जावची ना. आनी आयज रामाचेर इनजस्टीस जाला. रामाचो शर्ट काडलो, रामाक नागडो गेलो. सेक्शन 79 लागता. सेक्शन 76 ऑफ PNSS ताका डिसरॉप केलो. रामांक 5 ते 6 लोकांनी मारलो. थंयसर रायटिंग लागता. रामाचे शूटिंग काढले 351 लागता. रामाच्या विटनेसाक चाकू लायलो
352 सेक्शन लागता. रामांक बडयलो तेजे दोवो हे जालो सेक्शन 1172 लागता. रामांक ग्रिवियस हर्ट केलो सेक्शन 1181 लागता. ही सेक्शनां कित्याक? एट्रॉसिटी जे ऑलरेडी उलयला, एट्रॉसिटी तो शेड्यूल ट्रायब आनी तेच्या तोंडाक शेण लायले. हे रामाच्या तोंडाक शेण न्हू, हे शेण त्या गुंडांनी या प्रमोद सरकाराच्या 12 मंत्र्याच्या तोंडाक लायल्या आणि 40 आमदाराच्या लायल्या आणि ते सगळ्या गोंयकाराच्या लायला. आता हे शेण पहिले कोणे काडप? पहिले अजूनही त्याच्या तोंडाक आसा प्रमोदाच्या, तुवें काडचे. आणि हांवें जी सेक्शनां सांगल्या जाल्यार तुज्या प्रोसिक्युटरांनी सर ही सेक्शनां लाया. तुम्ही आमचेर एक्टिव्हिस्टांचेर आम्ही पणजे प्रचार केलो म्हणून तुम्ही ही सगळी लायल्या. अनलॉफुल असेंब्ली हे ते रामांक तुमकां दिसना? तुमचे कडेन पुलीस ऑफिसर ना? हांव डीजीपीक सांगता, हांव एसपीक सांगता, आयज न्याय रामांक मागपाक गेले आमी. रामांक जो मेरेन न्याय मेळचो ना गोंया न्हिदचेना. जो मेरेन रामांक न्याय मेळचो ना गोंया तुझे लक्ष आसतले. गोंयकारांक न्याय मेळटलो आणि असले आमचे माणकुलो भुरगो सुद्धा आयज उबो रावलो आसा. आयज आमची भुरगीं उबी रावली, आयज जाणटी उबी रावली आसा, वॉर जाले आयज उबी रावली आसा. कोणाकूच थकान दिसना कित्याक वी वॉन्ट जस्टीस अँड वी विल गेट जस्टीस फॉर रामा. देव बरें करूं. 2 मिनटां सुबेज उलयलो. थँक्यू. तर भावनांनी भयणांनो तुम्ही पळयलें की समज म्हणून एकलो मनीस तो उबो रावलो गांवांत वेगळे वेगळे इश्यूज घेवन जाल्यार केदें व्हडलें परिवर्तन घडटा. आनी परिवर्तन जाल्यार मागीर राज्य जो कारभार आसा तो बदलता. पावलो आमचे एक्टिविस्ट वाटेर आसात, तुम्ही वचो नाकात. व्हडले व्हडले स्पीकर येवपाचे आसात, शंकर बोळजी येवपाचो आसा, तनोज आनवळकर येवपाचो आसा. आता तुमच्या मुखार येतले बाय ऑल्गा मिनेझीस. ऑल्गा मिनेझीस हे आमचे दोनवाडी गांवचे आनीक ताणें खुबशे तियात्र आनीक कातारां म्हणल्यात. तर हांव विनवणी करता. लास्ट टायम ते माजोर्दा पावल्ले आनी माजोर्दा ताणें बरें भाशण केल्लें. तर हांव ऑल्गा बायक सांगता, सॉरी ऑल्गा वास कितें जाता तांची सोयरीं आहा ती मंतेर आहात म्हळ्यार म्हाका दिसलें ते ऑल्गा वास प्लीज. देव बरें करूं. आयज म्हाका काळजांतल्यान इतली खोश भोगता की आमच्या रामांक लागून आयज वसत थंयसर आख्खो गोंयकार उठलेलो आसा. इश्टानो, आयज आमच्या गोंयान करप्शन वाडलां, गुंडाराज जाला आमच्या गोंयान. आनी हाचे वयर रामा जावं आमचे हेर एक्टिविस्ट सदांच बोवाळ कोत्ताले आनी रामा तांकां एक आडकोड कशी जाली. आडकोड कशी जावन दिसाचे ते रामांक वचोन मारताच डे लायट. जाल्यार आनी कितें उरलां? आयज रामाची परिस्थिती सारकी बरी ना. तेका दोळ्यान सारकें दिसना, ब्रेनान ब्लड क्लॉट जाला, तेका चलोवंक सारकें जायना. कित्याक लागून? आयज आमकां लागून तो जीएमसीन सफर जाता. आमचो आमदार जेन्ना तो टुरिझम मिनिस्टर जालो तेन्ना म्हाका खरें दिसलें कितें तरी बरें कोत्तलो म्हणून टुरिझम. आयज ह्या आमदारान टुरिझम काबार केला. हांव सोबे माझ्यान सांगता, हांव भियेना. सोबे माझ्यान सांगता की हेणे आमचे टुरिझम काबार केला. ताणें चितलें चितूंक जाल्लें आमच्या गोंयकारांक थंय जॉबाक लावपाक. आयज गोंयकारां कडेन जॉब ना. प्रायव्हेट सेक्टरान ती कामाक आसा. बिलां वाडयल्या 1 तारीख सावन. प्रायव्हेट सेक्टरान एक 10-12-15 हजार मेवतेले, मेवन 15 हजार मेवतेले. ते 15 हजारान तो मनीस जेयतलो, भोंवतलो, लायटीची बिलां, उदकाची बिलां फारीक कोत्तलो. काल आमकां दसऱ्याचो गिफ्ट दिला अमित शान येवन. माझे घर योजना काल तेणी केल्या. तुमकां दिसता ही स्कीम आसतली? ना, खंयच्याच गोंयकारांक ना ही स्कीम. ही फकत भायल्या लोकांक आसा. आनी काल पासून सगळो भायलो लोक त्या मिटिंगीक थिंगा मिटिंगीक आसलो. कोण गोंयकार नासलो. हे बसी भरून भायले हाडून दाखयतात कित्याक तेंच्या फाटल्यान लोक आसा म्हणून. हे करप्शन वाडलां आमच्या गोंयांत. आयज रामाची केस बेश्टे बारीक ते कॉन्ट्रॅक्ट किलर त्यांचे रेचेर तेचेर घालता. फर्स्ट स्पिचीन पासून म्हजें सांगलेलें ते कोणाक बेश्टे धोत्तेले आनी हाचेर तेचेर घालतेले म्हणून.
पूण आमकां जाय तो मास्टर माइंड कोण पळय तो आमी जाणात सगळीं मास्टर माइंड कोण तो. पूण आमकां सरकाराच्या तोंडांतल्यान आयकोंक जाय, पुलिसाच्या तोंडांतल्यान आयकोंक जाय. आयज पुलीस सगळे करप्ट जाले, असो थंयसर करप्शन जाला, आमी खंय वचपाचें? आमी आमचो आवाज उठयल्यार आमकां FIR करतात, आमकां पुलिसाच्यो धमक्यो दितात. म्हजेरूय जायत्यो आसा, हांव कांतारा म्हणटा म्हणून म्हजेरूय जायत्यो आसा. पूण इश्टानो आमी तर हांकां भियेली जाल्यार आमी फुडें वचोंक पावची नात. आयज ताणी आमकां ह्यो स्किमी काडच्यो बोलले आमकां काडून दिल्यार अदीक बरें. बाबा घेयात थायात आनी तुमी मरा म्हणून, नाजाल्यार आमीच आमच्या गोमट्याक फाशी घालून मरपाचें उरलां. आतां ही म्हारगाय वाडला, इतलें करप्शन वाडलां, डबल ट्रॅकिंग, हिल कटिंग, लँड ग्रॅबिंग. आयज एक्टिविस्ट आसा म्हणून ते खूंय तरी भियेतात. करप्ट सरकार खूंय तरी भियेता फकत ह्या एक्टिविस्टांक लागून. सो आमी एक्टिविस्टांक सपोर्ट करूंक जाय. आनी आमकां रामाक न्याय मेळल्या बगर आमी काडला हो प्रोटेस्ट तोच चालू दवरूंक जाय. ते फादर बिस्माका भाशेन आयज पासून फादर बिस्माकाक न्याय मेळोंक ना, कोणें ताका कितें केलां तें अजुनूय आमकां गमोंक ना. सो आमकां तेजे भाशेन तेजेर म्हणजे ताका हेजें तेजें नांव सांगून आयज पासून तोहेच आमची ती केस हें केल्ली आसा. सो आमी रामा बद्दल अशें जावंक दिवचें ना. आमी अशें रामाचो मास्टर माइंड मेळल्या बगर आमी हो प्रोटेस्ट अहोच चालू दवरचो. सगळीं हांगा हाजीर आसलेल्यांक काळजाच्या खलायकसान देव बरें करूं, देव बरें करूं. थँक्यू ऑल्गा. आनीक हाज्या मुखार जो येतलो तो बाब आबेर्तीन मिरांदा. आबेर्तीन मिरांदा इज अ सिनियर मोस्ट जर्नलिस्ट ऑफ इंडियन एक्सप्रेस. आनी तो तुमकां सांगतलो की पुलिसाचो तपास आनी प्रेस आनी बाकीची सोशल मिडिया कशी कितें काम करता आनी ते कितले घातक आसा सद्याच्या ह्या डेमोक्रेसीक. तर हांव विनवणी करता बाब आबेर्तीन मिरांडाक तांणी साद्या आनी सोंप्या भाशेन कितें चल्लां मिडिया, गव्हर्मेंट, पुलीस हांच्या सगळ्यांचें डायसेक्शन करचें. थँक्यू. प्लीज. Now I was a journalist, but now I do write sometimes. But I am mostly focusing on environmental issues concerning Goa. Ever since Father Bismarck was murdered in 2015, are you aware of it? Yes. Yeah. And they said it was drowning. Father Bismarck had died of drowning, and we did not say no. He did die of drowning, but the point was who drowned him. Because Father Bismarck was an ace swimmer. I knew Father Bismarck very well. Not very close, but I knew him well because he was also actively fighting for his protection of his village as San Seva. And Father Bismarck never got justice. I personally forwarded a letter to the crime branch, signed by a lawyer, pinpointing, naming in black and white the mastermind of his murder. But till today, there was never any interrogation of that person because that person was in power. So the murderer is free, but he is not in a position to even talk today. Most of the people who are involved in the murder have died and gone. Only the mastermind is alive, but he's in a vegetative state. You know all of you know who he is. I don't have to name him. Like the mastermind of the Rama Kankondakas. You all of you know who is the mastermind. But we cannot name him because it's the duty of the police investigation officer. See, I'm a journalist. I do we do our own investigations. So I cannot accuse XYZ for committing the brutal attack or the murder. It is a police duty. The investigation officer, after taking the statement of Rama, what happens? On 3rd October, Rama's statement was taken. Immediately the mastermind calls the police. Hey, give me the copy, Magadi. And he takes that and gives it to the media and tells them, he did not mention mastermind. I'm not involved. I'm not the one. So, is it a duty of Rama to name the mastermind? Whose duty it is to find out who's the mastermind? Police. Why is the police quiet? And what is the Home Minister doing? Who is controlling the police? Is it the Home Minister or this mastermind? But I don't think Home Minister has got control over the police because the orders are given by the mastermind to suppress, distort, by the media, whichever the corrupt media,
there are all honest and sincere media here. But the corrupt media, they planted this news. Fake news. Goli media is very prevalent today in this country and also has become prevalent in Goa. So this media, I'm a journalist, I'm fully ashamed of them. But they are not journalists. They are only pimps. They're pimping for this corrupt politician. So that your opinion and everybody's opinion changes on Rama Kandgonkar. So who becomes the culprit? Not the mastermind. Rama is at fault. It's a personal enmity. So that is the angle what the police are trying to give. My request to the Director General of Police is, how come your IO, investigation officer, leaked the statement of Rama before even the investigation is complete? You have to take serious action on the investigation officer for having leaked. Even if there was a pressure from the politician, then the IO has to declare who is the politician who forced him to leak the statement. And nowhere in the statement, third was the statement given by Rama, fourth I met him. He has not named any mastermind. And he has clearly said, because he was under some continuous pressure from the police to give a statement, even though he was mentally stressed, he was under trauma, mental trauma, he was under mental stress, he was physical pain, he had the head was paining, the eye clot, blood clot was there. You know what happens when you are brutally attacked. And yet they want Rama to give a statement. Even his speech was blurred, he could not speak properly. So we were requesting the police, please wait for some time, let him recover a bit, be physically fit, and then you take the statement. What was the hurry? Because the mastermind wants him in this condition to give a statement, so that he can twist and manipulate the statement. So this mastermind stands exposed. And we have been demanding to the police that all the call records of these assailants, those who assaulted Rama, whom they were taking the orders. Whom they were taking the orders? They were taking orders from the mastermind. The clips were sent to that mastermind or his cronies. They were repeatedly taking photo, videos and sending somebody. So till today, why are you not interrogating those assailants, those attackers, and getting the call records? Call records by mandate under Telecom Act, they have to keep the call records for 2 years. All the voice messages, videos, photographs, text messages. So the police is in a position to collect the records. But the police is not willing to act because they are under pressure from the mastermind. So mastermind is now getting exposed, more and more exposed. And I request Mr. Pramod Sawant, you are the Chief Minister, please show your spine. Or you declare you are spineless. Then we know people of Goa will get up and stand up and take the law in our own hand. If you fail to do so. See, we are peace-loving Goans. We have always been peace-loving. But violence has been unleashed on us. We are forced to come on the streets. It's the duty of the police to act on the criminals, not us to come on the streets and ask the police to act on the criminals. So Pramod Sawant, please do your duty. DGP, please act on the IO who is biased, who's leaked the statement. Even before giving the family the statement copy, they have already leaked it. And I'm sure justice will prevail as long as we are united and ready to fight this battle. Thank you very much. आवडतीन भाव फकत जर्नलिझम करना पण आमकां कोळसो नाका. गोवा एगेन्स्ट डबल ट्रॅकिंग, कोल आनी तो झाडाक लागून झगडटा. तुमकां खबर आसतली भावान आनी भयणांनो जेन्ना खापरेश्वराचें देवूळ काडलें आनी तो वोड काडलो, हेच मनीस एरन फेर्नांडीस आनी बाकीची तांची व्हडली सगळी टीम गोवा ग्रीन ब्रिगेड म्हूण ती कोर्टान गेली, हायकोर्टान गेली. आमचे मदीं आसा यूथ प्रेसिडेंट ग्लोबल फोरम रोमी लिपीचो अभियानाचो, तशेंच कन्व्हिनर ऑफ गोवा नीड्स मायनॉरिटी कमिशन म्हूण एक संघटन आसा. ताजे वांगडी बाब मॅथ्यू आल्मेदा तुमकां 2 उतरां सांगतले. बाब मॅथ्यू आल्मेदा. देव बरें करूं मारियन बाब. कानान फुकलें, म्हाकाय कितें उलोवंक दिवं. हांव पयशिल्लो न्हू, हांव पोस्तोडचो. आनी एवरी डे हांव सुकुरसान सालोयच्यान वयतां आनी सुमार सगळे राती हांव सालोयता आसता, कित्याक म्हजे इश्ट आसात हांगासर. हांव पोरको न्हू. आनी भुरगेपणांत हांव ह्या गांवचे म्हज्या वांगडा शिकल्यात.
म्हज्या वांगडा वाडल्यात. ह्या गांवांत हांव भोंवलां तेन्ना बसीन येता, एक जोझफ बास म्हणून आसताले, आमी तातूंत येताले. तेन्ना काय बरें रान केन्ना पोक्युपायन साळ म्हणटा तें जिवितान पळोवंक नासलें, तें ह्या गांवांत हांवें पळयल्लें. गार म्हणटा तो एक दीस चुकोन आमगेर येयल्लो, पूण जायते तांचे घोटेर हांगासर पयल्ले. आनी ह्या तुमचे क्रीक आसात जायते, थंय गोरूंक पासून येतात. आयज इल्लें इल्लें करून तें ना जाता. आनी परवरी गेलो जाल्यार गोंयकार मेजून मेवता. भायले सगळे तुका अशेंच दिसती पडटा. काल एक येवजण इनॉग्रेशन जालां न्हू, म्हजें घर. वय ताच्या पायचेंच घर तें. हो जो अमित शाह येयल्लो ताचो चेडो कांसावले गांवांत बिचाचेर इल्लिगली हॉटेल बांदता. सपासिंग ऑल लॉज ऑफ CRZ आनी सगळें सोडून. आनी हो आमकां आमचें घर म्हणून येवजण इनॉग्रेट करूंक गेला. हातून कितल्या गोंयकारांक ते मेळटले हे कोणें विचारलेलें. आतां हांव ST समाजाचो, रामा बाबूय ST समाजाचो. हांव रामा बाबाक 2 वर्सां जालीं वळखता. ताणें म्हाका हातून फुडें काडलां. ताणें म्हटलें, मॅथ्यू बाब, आमी दोगांय मेळून ST समाजा खातीर झुजया. आनी आमी जायत्यो येवजण्यो तयार केल्ल्यो. ताका अटॅक जावच्या आदीं तो एक अवॉर्ड सेरेमनी स्टार्ट करचो आसलो. जे एक्टिविस्ट आसात, राखणदार म्हणून तांकां तो ते इनाम कितें तरी करचो आसलो आनी ते कितें वावर करता तें सांगचो आसलो. ताच्या आदींच ताका मार घातलो. व्हिडिओ तुमी सारको पळयला ताका मारतना. ते म्हणटात ताका, तूं आनी राखणदार रे काय म्हणून. हांव तुमकां सगळ्यांक सांगूंक सोदतां, आमी ST समाज ह्या गोंयचे धर्तरेचे राखणदार. 10,000 वर्सां मायज आमचे पुर्वज ह्या जमनीचेर आसले. ही जमीन तांच्यांनी राखल्या. ही शेतां आसा ती तांणी केल्या. हे दोंगर सांबाळल्या ती तांणी केल्या. आनी तुमी कोण येतात आमच्या समाजाच्या एकल्या वांगड्याचेर मारपाड करतात. ती तुमी रामाचेरूच न्हय, आख्खो ST समाज जो आसा तांचेर तुमी हल्लो केल्लो आसा. सगळ्यो येवजण्यो तुमी इनॉग्रेशन करता. आयज पासून 60 वर्सां मायज जाली, गोवा लिबरेशन जालें. ST समाजाक जागे तुमी रिजर्व करून दवरल्या. भायले लोक गोंयान येतले, भाटांक येतले, भाटांची म्हारगाय वाडटली. आमी खंय वचपाचे, खंयसर म्हणून जागे घेवपाचे. द गव्हर्नमेंट हॅज नॉट येट डिक्लेअर्ड एनी लँड एज रिजर्व्ड फॉर द ST कम्युनिटी. आनी हे मन आसले आमच्या रामा बाबाचे. तशें आमी दुसरे गोंयकार आसात. आमी कितें उलयलें जाल्यार आमचो ताळो दामूंक ते रोखडे फुडें सोदतात, पूण न्याय दिवपाक तांचे कडेन जायना. आय विल गिव यू अ सिंपल एक्झाम्पल. वन पर्सन विथ अ फेक ID सेड समथिंग अबाउट अ पर्टिक्युलर रिलिजन. मागीर ते तांचे त्या धर्माच्या नांवार मागीर ते दल आनी कोण प्रेमी आनी रोखडे ते लवर्स रोखडे तांकां व्हॅलेंटायन्स डे नाका ते पूण दुसरे प्रेमी जावन येतात. ही फेक ID पुलिसाक सांगतात विदीन लेस देन 24 hours ही फेक ID कोणाची ती सोदून काडून त्या मनशाक धरून पुलीस पावना, हे दल पावता आनी ताका उठा बशी करून ताका माफी माग म्हणून सांगतात. आनी ह्या पुलिसा कडेन आतां तो मास्टर माइंड कोण आनी कोणे तो मारला, ताणें व्हिडिओ काडून कोणाक धाडला ते अजून सोदूंक जायना. दिस इज नॉट ओनली इलॉजिकल, दिस इज डिस्गस्टिंग. कोणी पिवन केन्ना चड टायट जाला? चड मारल्या उपरांत ओंकार येता अशें दिसता पूण येना. आनी मागीर ते तोंडा कडेन ताळ्या कडेन कोडसाण आनी हुंय हिंगा थंय जळोंक कशें लागता, उलपोता. खबर आहा न्हू, आयज काल आमचे जे प्रशासन कोत्ता आनी जे पुलीस कोत्ता ते असलें जालां. भितरूय दवरल्यार ते अवघड आनी भायरूय काडपाक मेळना, असली परिस्थिती जाल्या. हांव एक्टिविजमान नासलो, भियेतालो. पयलींच सांगता, रामाबाब म्हणटालो आपूण भियेना, पूण म्हाका अजुनूय भिरांत दिसता. भियेतालो. पूण हे एक्टिविस्ट मारियान बाब, फिडॉल आसा, दुसरी हेर आसात, एंटनी बाब, प्रतिमा, रामा चड करून ताका हांव सदां एक भाव कसो मानता, कित्याक तो आमच्या समाजाचो म्हणून. तांकां पळोवन, तांचे धाडस पळोवन हांव फुडें सरलोलो. हांव ताका मेळूंक गेल्लो. दुसऱ्या दिसा पुलिसांनी सांगलें ताका मेळोंक जायना, पूण ताच्या आदल्या दिसा हांव मेळूंक गेलो. एक दोळ्यान ताका दिसती पडना, सो पळयतालो म्हाका. रामाबाब म्हटलें मॅथ्यू, मागीर दुसऱ्या दोळ्यान पळयलें, आरे मॅथ्यू
आणि आपली त्याची आवय असली म्हणटालो हो आमच्या समाजाचो चेडो हा म्हणपाक लागलो. आणि ताणे म्हाका सांगलेले मॅथ्यू म्हाका दिसता वयर कोणाचो तरी हात आसा. ते पुलिसांक कितें ताणें रिपोर्ट मिसलिडिंग रिपोर्ट धाडलो तो नको. म्हाका रामान पर्सनली सांगला देर इज अ मास्टर माइंड. आणि तो मेळोसोर आमी सुसेग घेवचे ना. आता सापडो कित्याक गरजेचें. तुमच्या गांवांत तुम्ही जाणा एकल्याक जोडून मारलो आवाज केलो म्हणून. आनी जायते कडेन हें जाता. कडे फाल्यां परवा आमकांय धमक्यो येयत. आमी जायत्या कारणांक लागून झुजतात. तुमचे मदें उठोंक सोदतले. आमचे तरणाटे भियेतात. सगळे जाता चिंता. SSC जाली 12th जाली ग्रॅज्युएशन जालें गोंया सोडून धांवपाचें आनी पोत्तून येवप ना. Is this the future we want for Goans? Do you want the youngsters to leave Goa and run away? I'm telling you, we are being pressurized, even I'm being pressurized to just do whatever Portuguese passport and just run away. I don't want to. This is my land. This is the land of my ancestors. And I will not leave this land, even after no pressure. पण हांव सांगता, म्हाका मारून फोंडान घातलो जाल्यार फोंडांतलो उठोन कोणे मारला त्याच्या गळ्यात धरतलो. ही धमकी हांव सदां आयकता. कोण सांगता जाणा म्हाजी आवय. आपणाक कितें जालें जाल्यार आमी साश्टीकार. म्हाका कितें जालें जाल्यार हांव ताका सोडपाची ना. वाटेर दिसती कोण गळ्यात धरतली. आणि हे ST समाजाचेच मान्य आसा न्हू. राखणदार आसा, गांवकार आसा, गांव पुरुषा देंवचार आसा, सगळे आसा. हांव कोण जातो तो हांव नको पूण गळ्यात धरतलो. This is my promise. We should not spare these people who make our living a hell. This is a heaven for us. Goa is a heaven for us. We will not tolerate to make it a hell. Thank you so much for giving me this opportunity. पावनो आनी भयणानो, ST समाज म्हणल्यार आमचो मूळ समाज. ह्या मातयेंतलो समाज. आणि ह्या मातयेंतल्या समाजाक जेन्ना ह्या धर्तरेक समज म्हणटा ताका दूख लागता तेन्ना तो उबो जाता. आणि ते रामाक हाजे पयलीं कितलेशेच रामा जावन गेले. मंगेश म्हणटा तो मेलो, दिलीप म्हणटा ताका उलपान मारले बायलेच्या आंदोलनाक. अशे नीज गोंयकार जेन्ना ह्या धर्तीचेर कितें अन्याय जाता, अत्याचार जातात तेन्ना ते उबे रावतात. आतां विनवणी करता बाप आमचो एरन फेर्नांडीस. हो भुरगो खरें ताजें कौतुक कितलें करता तितलें खरें कमी. कितें जाता की आमी फकत प्रोटेस्ट काडटात आनीक कितें म्हणजे पेपराचेर बरयतात. पूण हो मनीस जो पळय आसा तो लॉजिस्टिकल फायट करता. लॉजिस्टिकल फायट म्हणल्यार कितें? ही टेक्स यू टू द कोर्ट. आनी हो केन्नाय पळय भुरगो कितें मॅटर आसूं म्हणजे शेताचें, भाटाचें, दोंगराचें नांव जाली झाडाचें, हो एरन फेर्नांडीस हायकोर्टान सगळे जे लिडिंग एडवोकेट आसता ताचे बरोबर आसता. व्हेरी व्हेरी हायली नॉलेजेबल मिस्टर एरन फेर्नांडीस. प्लीज. देव बरें करूं. गुड इवनिंग एवरीवन. मातशें इंग्लीश राग धरनाका. बट कितें म्हणल्यार एवरीवन इज टॉकिंग अबाउट मास्टरमाइंड न्हू. एक्चुअली अरे पळोवपाक गेला न्हू आनी तेकाय सांगूंक सोदता डायरेक्ट आतां आयक कितें म्हणटा पळय ते. तूं मास्टरमाइंड न्हू. कित्याक मास्टरमाइंड वील डू द परफेक्ट क्रायम. एंड ईच एंड एवरी वन कोण आमी रावले पळय हांगा सगळ्यांक खबर कोण पळय तूं. सो तूं एक्चुअली कायद्या प्रमाणे पळोवंक वयशीत तूं मास्टरमाइंड न्हूच. यू जस्ट हॅव लिटल बीट ऑफ क्लाउड एंड लिटल बीट ऑफ मनी इन युअर पॉकेट एंड सम कनेक्शन विथ द CM मे बी हू इज हँडलिंग द होम मिनिस्ट्री. सो पुलीस तुमचे बोल्सान ना. तेका लागून तुजें नांव येवंक ना ऑफिशियली. पूण सगळ्यांक खबर आहा कोण पळय तूं. Now if you look at global issues, whether it is the Middle East, and everybody knows what is happening in Israel. If you go to South America and the destruction of the Amazon rainforest, if you go somewhere, everywhere in the world to history pong वयशीत न्हू ते कोण मेजर कोण ते व्हडले वर्ल्ड लिडर्स जे आहा पळय ते ती पाडोत घालतात. Everybody is destroying everything, and those few handful of people जे आहा पळय ते who are fighting against all this corruption and illegalities and all sorts of things, who are all these activists around us right now, they are the people who will be targeted. Rama was one such person, is one such person, sorry,
He's now in hospital, so his activism work is little bit on hold. But I'm sure he's going to come back and he's going to continue doing what he's doing. पूण हांव कितें सांगूंक सोदता तुमकां सगळ्यांक that while there are a few activists doing what they are doing, and if you keep the activists on one side, एका हातीन तुम्ही activists धरशीत न्हू गोंयान हा पळय ते, आनी दुसऱ्या हातीन तूं हे पळयशीत तूं कितले ते illegalities आहा. It is not possible for these few people to do what they are doing, to be able to make an effect which is of any use. Which is why each and everybody over here, I'm very young, I'm sorry to have to say this in this kind of a way, everybody has to become an activist. And we cannot rely on only Rama and Marian and Fidel and somebody else and Shankar and everything to do our work. Zawja na de. Because by the time we decide to get up, no, it will be gone. And this beautiful Goa that we have, kaba dele de. I only want to say one thing. Let these gatherings keep on increasing. Let the awareness keep on spreading. Let us understand the value and respect that all these activists are doing to save our Goa. They are not doing this for themselves. Nobody is getting anything for themselves directly. They are doing it for each and every one of us. आता इतले लोक येयले पळय हांगा, but तरी हांव सांगता straight, honestly, I would have liked to see a lot more youth over here. Is this the only generation that values Goa? Who is the other people in my age group, younger than me, in school and colleges? What are they doing? I want to ask them also. तुम्ही कितें करतात रे? तुमकां लागना, तुमकां मोग ना गोंयांत? Is this the only generation that are bothered about this? Once the generation ends, then what? You're going to be happy with your mobile phones and the lack of trees, the lack of our forests. See the things that are happening in Goa, and all the ministers are involved directly. Whether it is Vishwajit Rani now, Gopak maka problem utna. I know, and everybody else knows they are crooks. Whether it is a declaration of the Tiger Reserve, which is going on for the past I don't know how many years. You want to sell land, that land will go because the buffer zone for the Tiger Reserve. So, file gayab kelo. FIR is against unknown people. Are you filed FIR against him, man? He is the person responsible for that. Made river is diverted. The main source of water for our state gone to Karnataka because they have got a sugarcane crop that needs a lot of water. So you rob our river. They are fine with that. Coal hub, Made, Molem, sorry. Our wildlife sanctuary cannot declare केला तो 1978 त्यांना लोकांक खबर कळली that is important to save this type of forest. A major corridor in our western Ghats. 78 आता डिनोटिफाय करता तुम्ही इतले सगळे पाड घालून सगळे झाडा कातरून सगळे काबार करून. Now there is no value for it. When at one point of time they realized there was a value. You are erasing the proof that tigers exist. Tiger केला tourist. आणि activist केला criminal. हे आता गोंया आमचे and these are the people we are voting for. कितें उरला कितें आता म्हाका सांग तूं. There is not a single thing in the state that is good that is happening. That any of these guys who are in power are responsible for. Nothing good is happening. So my only plea, आज जोडून तुमकां सांगता, whoever is over here, tell your kids most of all, and the young people in your generation, because I think they are the ones who need to be told the most. I think everybody here is very well connected and they understand the value. That's why we are here. It is the other generation that seems to be a little bit disconnected. And as long as only we are here, then the crowds will not be as much as they should be. And the next generation will not fight with the same vigor, love, and attachment to the state that we have. इतलेच सांगून हांव थँक्यू म्हणटा. देव बरें करूं. थँक्यू एरन. ताणें सांगला पळय गोवा इज इन रियली डेंजर. आमी सदांच मोबायल घेतात टायमपास करतात हे रील पळय ते रील पळय पण आज तुमी रावात सगळे स्पीकर तुमकां कितें आतां गोंयांत घडटा पळय न्ही दे गोइंग टू डिस्क्रायब यू ईच एंड एवरीथिंग आनी ते तुमी तुमच्या घरा जे पळय बारीक भुरगे आहात यंगस्टर आहात तांकां सांगपाक जाय कित्याक आतां गरज आसा सगळ्यांनी उठपाची A to Z घरांतल्या सगळे जाणट्यांनी नेणट्यांनी सगळ्यांनी उठपाची गरज आसा. तुमकां खबर आसतलें की विल्बर टिकलो जो ग्लॅन टिकल्याचो भाव
तो सुकूर हिल कटिंग जावं मागीर ती सिवेज बी उडयतात ताजेर जावं मागीर बाकीचे बारीक बारीक इश्यूज जे पळय आसात सुकूर ते तो घेता ताका विनवणी करता बाब विलभर टिकलो हांकां की ताणें 2 उतरां उलोवची. Good evening. Nice to see such many of you all here. And I'm sure you all have heard of Rama, right? For quite some time now. He's been an activist for very long. I know him from 2015 when we first entered Aam Aadmi's party office, together. And since then I know him. And he's been very active. Of course, I got out of it because I couldn't take the dictates of the Delhi Walas. So I got out. And then he continued. He was a coordinator for 40 constituencies, because he's an engineer by profession. And he was doing a good job for Aam Aadmi then. But then something went wrong. I think he did contest on them and it didn't happen. But whatever, then he started activism. And during COVID, I remember, he asked me, whatever way you can help me. Because see, Rama is coming from financially not very sound. But he wanted to do something for Goa and serve Goans. So COVID time, he organized a vehicle from somebody. He asked me to help him somewhere. I said, I can give you petrol. I have a petrol pump. So I'll supply you the petrol. You do your work. And he did a lot. Then he exposed that oxygen shortage, if you all remember, COVID time, And he took up a lot of issues. His own sister-in-law also had a issue, I think, in GMC those days where some things were fabricated. So things were not... Means he could see wrong things happening. The government was not doing their job properly. And then he started bringing up issues which some of our Montris, who in power, they just want people to be suppressed. So Rama didn't give in to them. He did his best. He exposed a lot of things. I remember we used to travel to the coal issue, all over Goa, wherever he had to go and speak, we used to be together. So whatever Rama could do, we have done. Until today, he is going on with his good work. And what has happened is very bad. Now, coming to Sukuro and Porori constituency, I was the founder member of United Pororum Citizens Forum. We had set up our office and we have taken issues of hill cutting, fields filling, because even I have taken matters to the High Court. Then we have also one ban here, I remember. It was going to be a motorable ban, in Salvatore Mundo. We stopped it. I had to go to NGT. I personally went myself, represented, and we got that order in our favor. So that was stopped. Otherwise, there was some casino thing being planned, a jetty sort of, to come up, and they wanted to use that ban. Yeah, somewhere close by. So now, latest, what has happened is, if you all have heard, there was a sewage system. Sewerage was being dumped in our Sukur hill, which was stopped, by our neighbor who complained. He was chased. Now, I'm saying all this is happening under the guise of our local MLA. Because when you're in power, you know what's happening. Because you have intelligence giving you reports, right? And when you know things are happening, why are they going on? So there is a connivance with the local punch members, the sarpanch, and of course the boss is the local MLA because he dictates. So all these things which are happening is not right. And it's only happening because there is some connivance, all right? So now coming to Rama's case, the investigation part, because I just happened to, go to the reports these days, and I met him on the 4th with Avitin. We had gone there. And now I've come to know, because the investigation says that Rama has not named the mastermind. But did the police ask him who is the mastermind? So I don't think that question was asked to him, who's the mastermind. But the report says that Rama has not named any mastermind, So could be those people who have attacked him, they are the ones who took action on him, and for what reason they would take. Now, I have come to know from my sources that there was a guy in a pink shirt who grabbed Rama and punched him on his eye, and then someone hit him on his stomach and all. Now, that pink shirt wala, who's he? Because he told Rama, tu amcha amdaracher what does it mean? And why he had to take the name of Amdar? Now, who is that Amdar? Okay, so see, these are the small things where the police have to go deep into it and find who the mastermind is. Another thing I remember, because some years back in 2018, there was floating cottages taking place in Chorao, and where Rama, myself, I don't know if Dipesh was there, we took out a press conference, and there we pinpointed to
the master, we wanted to know who's behind this. And of course, that project belonged to Mr. Rohan County's brother, Mr. Rajesh County. That's for sure. Because we brought it out in the press conference. And there, after that, Rama's car was damaged. Soon after that press conference, there was a big boulder on his car, thrown at home. Okay? And there was one girl working for that office, I think Mr. Rajesh County's office, Prachi Chopdekar or something. Okay? She even tried to seduce Rama, asking him to come for a cup of coffee. So that also, it's in public domain. If you Google it, you'll see that video. It is there. So all this, and after that, some incident happened where Rama's 2 cars were burnt. You know, so if you put the dots together, you'll find there is someone behind Rama's attack today, and even then, because Rama is to bring out issues. And when he's to bring out issues, something is to go wrong. So now I am asking the Home Department, and of course Kapareshwar temple, if you all know what he has done, he has spoken there. Avitin also was there to save the tree. I happened to be there once, you know, when that Naga Bhatt came of theirs. I think Dipesh called me and I happened to be there. I went there. And now Kapareshwar also issue Rama taken very strongly. So all these guys who attack Rama, they have used these words. Kapareshwar, Amdar, and Goitso Rakandar, because at our time, we were supposed to float a Rakandar political party. You know, we were supposed to go political. But we had a few moles in our organization. So I backed out. I said, no, if these moles are going to destroy our future plans, I said, I'm not for it. I got out. So thing is, whatever good Rama wanted to do, and along with many Rakandars, you know, Goenche Rakandar, they have been all over Goa trying to set up something. But then there were these guys with money power, muscle power, and some top influence would override it. So I told Rama, forget it, Rama, let's do activism. Let's let the people know the truth. We will fight for the rights of the people. We'll expose, and then we will. So now coming to the investigation part, Avitin has explained to you all, the Home Department, okay, should go deep into this investigation, put the dots together, fill in the blanks, and get the mastermind. Whether it's 1, 2, 3, whoever, because this is a job of the mastermind along with his associates. Thank you. Thank you. सगळ्यांकडे मागता प्लीज वचनाकात. आता शंकर पोलजी ऑलमोस्ट बेती पावला. ही इज आवर कन्व्हिनियर. गोवा अगेन्स्ट गुंडाराजाचो तो कन्व्हिनियर आसा. ही इज गोइंग टू एड्रेस यू. वचनाकात. तुम्ही पळयला आसतले शंकर पोलजी हो सदांच मिडियाचेर आसता. तर कोणाक पांय बी वळला जाल्यार प्लीज हांगा बसात. जाणटी कोण आहा ती. म्हाकाय खबर आसा की 7:30 आमची चालू जाल्ली आता साधारण 9-10 मिनटां आसात. तर फुडल्या सुवातेर हांव तुमचो गांवभाव गॉडफ्री डिसोजा हाका विनवणी करता की ताणें 2 उतरां सांगची. जेफ्री डिसोजा. There is a saying in English, it's never too late. As Goans, this can be your name on the placard. Anytime. Tomorrow it can happen to me. The following day it can happen to anybody. I'm not talking against any political party, nothing. But only thing is, as Goans, we have our fundamental rights. We are living in a democracy. Okay? Nobody can suppress us. Azun basun वेळ आसा, जायतो वेळ आसा. भाव विनोद इश्कालो एकठांय जाली, एक तर मूठ केली, कोणाच्यानूच उकडूंक लावची ना. एक पोट केले, पोट फोडटले. ओके, एक मूठ करून एकठांय जावया. And we have to show people a change. That's why we are all here. It's so nice to see so many Salvador Dumont people. पहिले बडी मजा जॉन म्हाका दिसता पहिले बडी पळयला. ओके, and I really hope हाचेर म्हजें नांव येना जाल्यार पुरो म्हण नेक्स्ट टायम. ओके, कित्याक उलोवप पाना हांगसर. वी हॅव टू टॉक. आनी म्हाका एक न्ही जास्तीत वाजान एका तियात्रान कांतार म्हणलेले मे बी 30 years बॅक. तेन्ना पासून गोंयकार उठोंक ना. आतां तरी उठात. उठ गोंयकारा, उठ गोंयकारा, न्हीद लाय जाल्यार उठ. उठ गोंयकारा, उठ गोंयकारा, न्हीद लाय जाल्यार उठ. अरे उठ गोंयकारा, उठ गोंयकारा. न्हिदो नाकात. रातचेच न्हिदात. ओके, and we have to support Gundaraj. We have to go against Gundaraj. Whoever is against it, whoever is for it, sorry, we have to go against it. Okay, viva Goa.
आम्ही म्हणटा जाणे गोंयकार गोंया कोणाचे आमचे गोंयकाराचे न्ही आमचे गोंया गोवा इज आवर्स नोबडी कॅन टेक इट अवे फ्रॉम अस थँक्यू व्हेरी मच देव बरें करूं थँक्यू जाफ्री आता बाय फिदोलान तुमकां बारीकशी स्पीच पयली दिली पूण ते आतां आनी कितें सांगपाक सोदता की बाय फिदोल आतां क्रॉस गोवा वेगळे वेगळे विशय घेवन येता आनी हो विशय जो आसा गोवा एगेन्स्ट गुंडाराज आनी जस्टीस फॉर रामा आनी जस्टीस फॉर गोवा हे ताणें सामकें कळक धरलां तर हांव विनवणी करता बाय फिदोल पेरेराक ताणें 2 उतरां उलोवची आनी ताजे नंतर म्हाका दिसता ही वॉज ऑलमोस्ट रीच शंकर पोळजी तो तुमकां मागीर ओके सो वील फिनिश इट व्हेरी सून डोंट गो अवे तूं न्हीद येता आसतली न्हू भूक लागल्या म्हाका लागल्या आतां पड्ड्या हाटल्या रावता मुखार आलो न्हू हितू गो तूं बेजार येयलो आसतलो आयकोन सगल्यांक गेले इन शॉर्ट हांव तुमकां कितें सांगो सोदिता प्रॉब्ली यू ऑल नो आमी एवरी नाव एंड देन रामा मोगली आसताय आयज हांवें एक व्हिडिओ काडला तुम चोयल जाल्यार खबर ना कित्याक काल एकल्याक गेलो व्हिडिओ येयलोलो आनी तो व्हिडिओ एश कोन्न दिसता म्हाका तें नागीन म्हणचे कोणा वो 2 तोंडां मांडोळूय म्हणचे कोणा कित्याक मिडिया म्हणचे कितें आरे हूंय आतां हितून बारीकश्यो वस्तू ज्यो आहाय त्यो तुमकोडे खबर ना आमी हो प्रोटेस्ट काडला फोकाण सायडीन दोन एक सिरियसली टेक अ नोट आयज मिडियाचे म्हणजे काल मिडियाचेर एक स्टेटमेंट सर्क्युलेट जाता आणि हांव म्हणा सगळे मिडिया तेच म्हण देर आर सो मेनी मिडियाज हू आर रियली डुईंग अ गुड जॉब आणि वालोर तेंकां आणि तेच मिडिया लागून आयज गोंयांत कितें जाता तितलें तुमकां कळटा सारकें तुमकां पावता आयज तुम म्हाका कळटाय कित्याक मिडियाचेर चोय न्हू आनी हांव दिसती पडना म्हणपाक नाका मगे सायज चोयल्यार हा थिंगसोन दिसती पडपाचें सो हिंगा आतां तुमचो एक काल ही मिडियाचेर बारीकशे एक स्टेटमेंट सर्क्युलेट जाले की रामान कॉम्प्रोमायज केलें म्हण तुम कोणाकू दिसता इतू तुमी रामा चोयला रामा कॉम्प्रोमायज जावपा मनीस हा बट एक स्टेटमेंटाचेरू आख्खें गोंय नर्वस जालें कितलीशी फोन कॉल्स आगो रामान आपणागे स्वातूय कोण हायल मुगो म्हण आतां हांव तेंकोय जालें बाबा तुमको कितू गेल्या ही रामा न्हू सारकें न्हू जेन्ना ह्यो गोश्ट्यो मुगे एशको आवाज बरो येता वो एशको आवाज बरो येता सो रामा एक मनीस जो जायते मुद्द्याचेर झगडलो हांव एक्टिविजमा न्ही पयलीं झगडलो I was into social work and I was never into this media thing. आमगे बारीकशें कितें कोतालें सुण्यांक गेलें माजरांक गेलें तें सोलें म्हगेलें and I was never into media show. But when I saw my capability and ability तो ह्यो मिडिया चोयला न्हू he is alert goons. Okay? आतां हांव मिडियाचेर येवपाक पावलें because of such medias who promoted me at Damodara Adinga, Goa Republic. So they have helped me to come up, to raise my voice. Ani loka mukar adpak. Ata जायते media हाय ते तो आमकां highlight केले व दाखयले जे आमी मुद्दे घेताय आम कितें वायट केलें न्हू तेंय दाखोयाय तुमी बट आम कितें बरें कोत तेंय दाखोयाय सपोज आम कितें वायट कोताय आम स्टॉप कोनाय बट जेन्ना वायट कोनाय तुमी यू नो मॅन्युप्युलेट कोताय तेका बरो मसालो लायताय आनी सारकें तोडसूण मोडसूण सारकें फ्राय कोन्न दिताय लोकांक आनी लोकांक दिसत कितें हांव होऱ्यानू केलां काय म्हूण बट तुमकांय बी ती कळपाक गरज होऱ्यानू तें केलां ना आतां रामा तेतूसू फॉलो केलें
तो हुंय जेवपाक गेलोलो, तो दुसरे कामाक गेलो, जेवपाक गेलो, तो ते फॉलो केले आनी फॉलो कोन्न ते रेस्टॉरंटा कडेन थिंगा पावले जेवपाक. जेन्ना ते जेवपाक पावले, दे वर देर, दे वर अनमास्क्ड, म्हणजे तेमी तोंडां बी कांय घालना. म्हणजे तेंगेलो कोणू जाल्यार गॉडफादर आहा, तेणें सांगला सर अरे हांव चोयत रे, तूं वच रे मुखार म्हूण. हें म्हूण आसतलें. आनी तेदूस ते म्हाका करपा येयले जाल्यार हांव एकले आपूण घेवन वयतालो म्हजे बारबो. रामा धाकलें पिलेशें आमगेलें, तें जावं ना. पण मुगे सायड चोयल्यार तें 10 जाण येवपाचें. बट ओवर दे रामाक मारलो आनी मारता आसतना तुवें चोय जाल्यार फाटल्यान न्हू पॅशन ऑफ क्रायस्ट जेश कोन येताय न्हू माकू, तेश कोन येयले आनी ते रोगोत किणेलें. सो तुमकां एक चाबकाचो एक झणकन दिलें जाल्यार कितें जातलें? तुम स्वर्ग चोयतली. मुगलें एक पळय जाल्यार आतां रामा गेलो इशू सांगत तुमकां. हें तुम चोये ही हाट चोयल्यार रामा गेली. तुम दिसती पडलेलो बंद म्हाका ही रामा गेली फाट. ओके, सो रामा एशकोन मालो की आजून देखून ते माक न्हू गेलो नाय. आजून देखून ते माक गेलो नाय. हांव आतां ओडो सिस्टरान दाखयतालें. हे आजून देखून ते गेले रोगताचे जे किणलोलें ते माक गेलो नाय. ती दूख आसोता आनी ती दूख जाय तें बसता. आम दांड को आडोल जाल्यार हुंय आमगे गुंट येता आनी ते दुखोता, जाय दीस देखून दुखोता. सो तेका जेन्ना माल तेदो ती दूख रोखडी वचोंक शकता. हे मिडिया मॅन्युप्लेट कोताय, बहुत थोडे जे पुलीस आहाय ते मॅन्युप्लेट कोताय स्टोरीज. तेंका जावना आनी तेंका तें कळोना. सो जात तेका दूख कोटा. थिंग जेन्ना तेका मालो तेका सांगिलें, तेको इंचालें तूं गोंयचो राखणदार जावपा सोदीत काय म्हूण. जेन्ना तो मुद्दे घेता जाल्यार तुमी चिंतपाक गरज राखणदार जावपा शेकोत काय म्हूण कोण म्हणो शेकोता? हेचे आमदार. सो ही सुपारी कोणे पूण दिलो हा? राखणदार गोंयचो जावपा शेकोता म्हणजे तूं गोंय राखो शेकोता जावपा जाय तुका राखणदार गोंयचो म्हूण तेका मारलें. दुसरो तो कितें म्हणटा? आपणागेले आमदारान नांव पेडे कोता. म्हणजे खंयचे आमदारान धाडलो काय तेका? सारकें वय ना? आमगे आमदारांगे नांव पेडे कोत तूं म्हणटो विचारता. सो हेणे हेमी पुलिसान तेका सोदून काडपाचो, तेच पायी आमदारूय कोण तो सोदून काडपाचो ओ जावंय जाल्यार थिंगाचो. हे पुलिसान सोदून काडपाचें. आमदारागे नांव पेडे कोता. खुंयचो आमदार, खुंयचो, कोण तो आमदार, नांव सोदून काडपाचें. तो पुलीस आमको विचारताय मास्टर मायंड हे कोताय ते भाशेन आम नांव सांगल जाल्यार हाल्या दोन मुतो घातो दिसनाय. रेप जाले आयज सिद्धीनायका जस्टीस मेळ्ळाय. सोदून काडा हितू जाल तेंकडे. चोर चोरां सोदून काडटले दिसताय तुका? चोर चोरां लिपयतले न्हू. सो आमको कितें एक्सपेक्टेशन आहा तेंकोसो न्हू. सिद्धीनायकाचो रेप जालो, रेप जायन मर्डर जालो, न्याय मेळ्ळा? आमगेल्या एकल्या एक्टिविस्टाकू इन द ब्रॉड डे लायट पेट्रोल घान उज गायलो. कितू आंग जोळ्ळे आसतले. आमचे एक बोटा एक आंडये दवरूंक गेला चण्ण जाल जाल्यार आवय जाता. आम तोंडां घाताय, कोण तोंड्या उदकां घाताय, कोण कॉलगेट लायताय. एक जोडोयन मालो. सो चिताय कितुले इश्यूज आहाय. सो हितून पुलिसांनी चिंतपाची गरज. बाबा जाय ते पुलीस गोंयकार आहाय आनी बहुत थोडे पुलीस जे आहाय ते खंयचे भायले. डिपार्टमेंटान चोयल्यार सगळे भायले आहाय आनी बहुत थोडे गोंयकार आहाय. बट हे गोंयकार आहाय तेंक सांगो सोदीत हांव बाबा तुमी जेन्ना गोंयकार हे गोंय रामा आनी आमी तुमचे पासत तुमगे भुरग्यां पासत वावरताय. हें जाण जावपा जाय. आयज हांव कितें म्हणो सोदिता आमी केन्ना तुम चोयलां आसतलें आमी हुंय देवा बोल वयताय आनी कितें म्हणटाय आमी एक आंगवण इकोताय. सारकें आम आंगवण इकोताय देवा बोलोवन. हे देवा बोल वचोन जुरा मेहंदी निकून हायलें काही रोगूय माना. आनी कोन्ने अस्तेकू माना एक पाड्या मोरोय नाय.
हा बरी हाय ती मन वयता हे मन नाही चिताय रोजार करे तेंचे पासत गेल्या पुर म्हूण बेगीनूच पावस पण गोड गोड मान तेंचे पुकळ्या पुर मागाय सो चिताय बरे मनीस वयता हे वचनाय चोन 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 हेंचे पोटाय मोठे जाले सगळे मोठे जाले बट स्टील वचनाय कित्या ते खबर ना गोंयची पेसांव हारी कोताय सगळे गेली जाणटी देशी भुरगीं तुवें जाणटेल्यांक इंचाल जाल्या मांडी गेशा म्हळ्यार येताय तेच दीस म्हणटाय ती म्हणजे हाल्यां दीस तिगो मेळ जाल्यार हॉल म्हणटाय ते येताय तशे दीस जाणटेल्यांक इंचाल जाल्या जाणटे अशें म्हणटाय जाल्यार आमी नेणटे हांवें ती कितें म्हणपाची आमी मागोवचें पडना आयदर तेंक कर देवाको मागोवचें पडलें तेंक कर नाल्यार आम कर म्हण कित्याक जाता तें सोंसूं जायना म्हण सांग सारकें सो तुम चोयाय एम आमी जेन्ना देवाको मागताय ती आंगवण हारी करपाक आम वेलंकन सायबिणी जाता आम हरजेताय ती आंगवण हारी करपाक बट हे सारखे हुर्साचेर देवळां मस्जिदां वचोन सारके ताजेलेच सात जुरामेन दिताय चिताय तुमी ते बरे हाय सारखे आनी कॅबिनेटा वचोन सारके हरशी जायन बसताय म्हळ्यार बरें आसताय म्हळ्यार आमकां एक भिरांत आसता देवाची तेंका ना भिरांत चोयाय तुमी तेंका भिरांत आसना कित्याक पोटोड मेळत आहा तेंका ते पोटोड भरीत आहाय आनी आमी दिताय कोण भरपाक आमी दिताय आम हक दिताय तेंकां भरपाक आमची बॉल्स आहाय ती रिती जाताय आनी तेंची बॉल्स आहाय ती बोताय तुमी चोयाय सो हेंकां आमी पोत पोतून निवडोन हाडाय चोरपाक आनी कांयच न्हू आमगे फुडार भुरग्यांगे फुडारा तेंगे तोंडातू काणा हेंक दिताय टॅक्स पेयर्स मनी हेंगे पगार आहा तो आमगे टॅक्सान सो चिताय बट हितून न्हू मुजे न्हू हांव जाय आतां हांव एक्टिविजमा भितर चल म्हण हांव जाय तेश कोन इश्यू बी घेत चोय कोणा गेले कितें प्रोजेक्ट बी येताय म्हाका की तूं गाडी माताय आसता ते की तूं शिराप घाताय आसतले बट म्हाका कांय जायना म्हाका वयले आनी तितलें बरें जाताय गाडी माताय ते हांव हुशार जाता कित्याक तेंगे पयशां बोल्स आनी कातोताय म्हाका लागून सो तेंकां दीस रात गाडी मात आसा आनी देखो माल्या पुरो मागता आनी दितले शिराप कित्याक कावण्यागे शिराप हूंय सो म्हाका लागनाय ते देव बरो आहा म्हणपाक बट हिंगा चिताय एमी कोत्ताय ते मापान ते बोगतले सारके कोत्ताय ते मापान बरोव पडटा म्हळ्यार टायम येतलो येसलो तेंक माय देखो म्हणपा मेळपाना चिताय कोण मिनिस्टर तो पोर्टफोलियो घेन आहा तेगे हेल्थ बरें आहा आख्खी हेल्था पोर्टफोलियो तो घेन आहा म्हळ्यार तेगे हेल्थ बरें ना सारकें बरें आहा हेल्थ आख्खे हेल्था दोतोर बोतोर एश केले दोतोर येतले एश केले वयतले म्हळ्यार हेल्थ बरें आहा ते दोतोर उपकारा पावताय ते गेल्या कोताय ना सो चिताय आम बरी आहाय म्हणपाची आजून देखून सो जाण एकले गोंयकार जेन्ना उठ्ठले ते दोणा हेच रस्त्यार पावतले सो आमकां एक एकल्यान रामा जावपाची गरज आनी रामा न्याय दिवपाची गरज आयज रामा असो सिच्युएशन आहा की ती दूख जाती न्हू सांगो कोणा कित्याक जेन्ना तेज प्रायवेट पार्टार फोंटमाली यू इमॅजिन हाव पेनफूल इट इज मुतपा त्रास जाताले and poor एशको सिच्युएशन जाले I literally went to argue I don't fear to tell it openly poor दोतोर तेका चेक करपा येले तेजी माय कळ्या आनी बायलांक धाडल्या आतां तेजी बोलून दोतोर चेक करपा माय आसूं जाय न्हू सो हांवें दोतोरांक म्हणलें माय कित्याक बाय धाडल्या ना आमी चेक कोताय कितें चेक कोताय काय मागीर चले माय आसूं जाय कळ्ळें सो those things small little things matters सो हिंगा हांव तुमको लोकांको मागोता जेन्ना आमी एक्टिविस्ट तुम बेश्टे उल मारपा नाय देर आर स्मॉल लिटल थिंग्स दॅट मॅटर्स आनी जेन्ना आमकां तुमगे गरज पडटली हुंयचे गांव जावं हुंय जावं आमी उल मारल्या प्लीज येयाय कित्याक ते कडेन एक प्रोजेक्ट येत जाय हुंय कितें यू नो तुम आनी एक मातशें उडगास तोरे हुंय केसले इनलिगल येता न्हू सोदांच व्हिडिओ काडाय व्हायरल करे सोदांच व्हिडिओ काडाय व्हायरल कित्याक लोकांक कळो जाय हुंय कितें जाता तें कितें इनलिगल जाता जाल्यार तुमगे तो कायदो
तुमगे ते राईट गोंय तुमगेले तुमगे हक तुमगे जस्टिसा लागोन बोबाड माताय तुमगे हक्का लागोन बोबाड माताय. So Eshengon in the near future, please do support any illegalities that are happening. Please support the cause. And in large numbers, you all should come out and raise the voices. Thank you. Thank you, Fidel. आता तुम्ही आतुरतायेन वाट पळयतात तो आमचो शंकर पळजी जो गोवा एगेन्स्ट गुंडाराज हाजो कॉर्डिनेटर आसा ताका विनवणी करता. ताच्या नंतर आनी एकलो आमचो लास्ट स्पीकर उलयतलो आनी ताच्या उपरांत आमी ही सभा काबार करतले. हांगा खुबशे स्पीकर उलोवपाक सोदताले पूण समज पूण तुमी उलोवपाक रावता जाल्यारच उलयतले. तर हांव विनवणी करता बाब शंकर पळजीक ताणें आपलें भाशण करचें. म्हजें नांव शंकर पळजी. सॉरी म्हणटा हांव आयज मातसो लेट जालो. सांगे आसलेले आमी. परिस्थिती सारकी वायट आसा. मातशें सिरियस जावया. कितें आमी खूब बुरशें राजकारण पळयलें सारकें आनी हें राजकारण आतां ज्या वळणाचेर वयता तें चुकीचें वळण सारकें. परिस्थिती सारकी वायट आसा. वायट परिस्थिती कित्याक आसा तर आयज गोंय घट्टण निसंटणाच्या वाटेचेर आसा आनी हे घट्टण निसंटण आडोवपाक आयज एक्टिविस्ट भायर सरलेलो आसा. आनी जो एक्टिविस्ट उलयता त्या एक्टिविस्टाक आयज कसो मार पडटा तो तुमी पळयलेलो आसा. आनी म्हाका खबर ना हेतून आतां कोण आहा तो मास्टर मायंड कोण तो. पूण म्हाका हे मिडियाचें एक कळना. सिलेक्टिव्ह मिडिया जी आहा न्हू तेंचें एकूच कळना की बाबा रे तुमकां इन्व्हेस्टिगेशन रायट दिला. इन्व्हेस्टिगेशन तुमी केलां. तुम्ही रामाचें स्टेटमेंट घेतलां. जे काल तुमी स्टेटमेंट पयलींच सगळ्या पयलींच तुमी जे स्टेटमेंट हाडले ते कोणी दिले तुमकां? ते कोणी दिले? रामाच्या फॅमिलीन काय दिवंक ना. तांकां विचारलें आमी जाल्यार तुमकां दिले आसतले पुलिसांनीच. म्हटल्यार पुलीस आयज खंय ना खंय तरी एक आतां गुपचूप भुमिका निभयता. आतां पुलिसांचेरूच डावट घेवचो पडलो न्हू. कित्याक ह्या पुलिसांक फादर बिस्माकाक कोणी मारलेलो न्हू तो धरूंक जावंक ना हेंचे कडेन. फादर बिस्माकाक कोणी मारलेलो तो धरूंक जावंक ना. आणि असे कितलेशे प्रकार घडले एक्टिविस्ट वांगडा. कोणाचे पाय मोडले, कोणाचेर अटॅक जाला, कोणाच्या रातच्या घरा कडेन पुलीस पावले 12 सुमार. सो आयज म्हाका एक कळना हे सरकार आयज कितें सिद्ध करपाक सोदता ते. हे सरकार कोणा खातीर? हे लोकां खातीर आमच्या गोंयच्या ह्या लॉबिंग खातीर. हे सरकार आयज फक्त बिल्डर लॉबी, कसिनो लॉबी, कोल लॉबी, होटल लॉबी या लॉबिंग सपोर्ट करताना दिसता. फक्त गोंयकारांक सपोर्ट करताना दिसना. अरे आयज हे कसिनो खातीर ते ड्रेजिंग करतात. काल थंयसरल्या लोकांनी बोवाळ केलो बेती आय थिंक. कितें रे? दॅट मीन्स आयज लोकांक कॉन्फिडन्सान घेयनासतना आयज हे आपल्याक जाय ते प्रोजेक्ट हाडटा आनी आमी वगी रावतले हेंकां. आमी वगी रावतले हेंकां आनी लोकांनी आवाज उठयलो तेंकां मागीर अशें मारतात. खरें सांगता परिस्थिती वायट आसा. भायर सरचें पडटलें तुमकां. आयज रामान जाला फाल्यां सकाळीं ते कोणाकूय जावपाक शकता. आज प्रमोद सावंत गोंयच्या लोकांचे आयकोंक सोदिना. कित्याक आयकोंक सोदिना आनी ताका कसलो फायदो आहा आनी कसली ताका आशा आहा ती म्हाका कळना. पूण तो गोंयच्या लोकांचे आयकोंक सोदिना. आयज मुर्मुगांवान फॉर्म्युला 4 जाता आनी डेन्सली पॉप्युलेटेड एरियान जाता. लोक निशेध करता. मुसुंडी आहा, मागीर सिमिट्री आहा, थंयसर तेच्या कडेन कब्रस्तान आसा. सगळे जो आमचे जे मरतात न्हू तांकां थंय पावोवपाची स्थानां ती. आतां 5-6 दिसांनी तो इव्हेंट चालू जालो मडी व्हरोंक मेळची ना थंयसर. अशें हे पाड पडला ह्या सरकाराचेर. म्हणून उलोवचें पडटा. आमकां कोणाक एक्टिविस्टांक खास ना. म्हाकाय खबर आहा म्हाजो एक्सिडेंट जातलो हांव मरतलो म्हणून. तरी पूण उलयता. कित्याक आयज जर उलयना न्हू जाल्यार फुडल्या पिळग्याक आमच्या कांयच गोंय मेळचें ना. हेंच्यांनी दोंगर सोडूंक ना, रानां सोडूंक ना, शेतां सोडूंक ना, आमचे जमिनी सोडूंक ना. लँड कन्वर्जन कशें मास स्केलान जाला ते आमी पळयलेलें आसा. गांवचे गांव भायर सरले ह्या कन्वर्जनाच्या अगेन्स्ट. कोण आडयतलो हेंकां? आमी तुमकां जर आपयले जाल्यार 50-60 लोक येता. अरे बाबा तुमचे गोंय हे, तुमचे माणकुले गोंय, स्वर्गा सारखे गोंय. तुमचे नशीब तुमी हांगा जल्माक येयले स्वर्गान. ते स्वर्ग आनी खंय पळोवंक वचो नाका. अरे हे डोंगर, न्हंय, बांय, झरे, मँग्रुव्ज हे आमचे स्वर्ग मरे. लोक हांगासर हे स्वर्गाचे सूख भोगपाक भायलो लोक हांगा येवन रावला. आयज मायग्रंट जो हांगा सेटल जाला हे स्वर्गाचे सूख भोगपाक आनी आमी ह्या स्वर्गाचो नरक करपाक उठले. जे आयज आमी उलयना ते. कितें म्हाका सांग, कितें बरें केलें प्रमोद सावंतान? कितें बरें केलें ह्या बाकीच्या मिनिस्टरांनी? कितें बरें केलें त्या 8 आमदारांनी जे आयज डेव्हलपमेंटाच्या नांवान ते ह्या बीजेपी सरकारा बरोबर गेले, देवाचे शपथी खावन गेले. सगळ्या फुड्यान तुमकां खबर आसा वत प्रमोद सावंत बाबूश मोन्सेराताक कितें कितें म्हणटालो तो आमकां खबर आसा. तुमी पळयला सगळ्यांनी. वत प्रमोद सावंत हेची बायल दिगंबर कामती कितें कितें म्हणटाली ते तुमी पळयले. आनी हे अशें फोटिंगपणां करून सुद्दां आमी तांकां साथ दितले? अंधभक्त जातले?
अरे फटयतात रे हे आमकां सगळ्यांक इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्डाच्या नावान इरिगेशन कमांडातले जागे काबार करतात रे हे. आज हे डोंगर अख्खे आमचे मांद्रे बिंद्रे चोपडे सगळे डोंगर काबार केले हेंच्यांनी. सगळे फेब्रुवारी आणि एप्रिल म्हयन्यान बाई उदीक नासता रे. ही परिस्थिती आयची. याच्या खातीर झगडपाक जाय. फाटीं आमी ह्याच गांवांत प्रोटेस्टाक येयलेले. हांगासरूय डोंगरांचेर कन्स्ट्रक्शना आणि करतात ते करतात. बाउन्सर घालतात. आता हे बाउन्सर कल्चर कोणी हाडले? हेंच्यांनी हाडले. या सरकारान हाडला. हे मंत्र्यांक बाउन्सर जाय भंय दिसता तांकां कितें. आणि तेच बाउन्सर सगळी नाटकां करता. भुतानीचो प्रोजेक्ट सांकवाळ येता, बाउन्सर घालतात, दादागिरी करतात, गांवांतल्या लोकांकडे दादागिरी करता. पुलीस स्टेशनाचेर गेले जाल्यार पुलीस तांकां सपोर्ट करता, आमच्या लोकांक सपोर्ट करना. सो ही सत्य परिस्थिती. कोणाचे गोंयकाराचे घर खाली करतात, बाउन्सर घालतात आणि कितें पुलिसूय तांकां सपोर्ट करतात. चल्लां कितें? आता अजूनही उलोवचे ना. सिद्धिनायकाक न्याय मेळना अजून. विलास मिटराक मारलो दिसा ढवळे कितें रे. आरटीआय मारलेले आरटीआय मेळना. डिपार्टमेंटातले फायली गायब जातात. टायगर रिझर्वाची फायल गायब खंय? टायगर रिझर्व आता 2018ची जी फायल आसलेली ती गायब झाली. वाचला मरे पेपर तुम्ही? वाचला मरे. टायगर रिझर्वाची फायल गायब. आता टायगर रिझर्व म्हटल्यार कितें? ते फॉरेस्ट सेव्ह करपाचो एक प्रयत्न, म्हादई सेव्ह करपाचो एक प्रयत्न. म्हटल्यार हे बुरशे राजकारण खंयच्या लेवलार पावला ते तुम्ही विचार करा. तुमकां क्रांतिकारी आयज जावचे पडटले सगळ्यांक. म्हाका कित्याक पडला म्हणून तर निश्चात न्हू घरा कडेन कांय मेळपाक ना. लास्टाक कितें मेळटलें खबर आहा तुका? सपाट गोंय सारखे, भरलेली शेतां, बोडके दोंगर, कितें न्हंय पुरलेले सगळे, कितें आमचे वॉटर बॉडीज काबार जाल्लेले हे गोंया मेळटले. आनी म्हापशा आमी वॉटर बॉडीज काबार जातना पळयता. म्हापशा आमी शेतां काबार जातना पळयता. बोस्टोडची शेतां काबार जाता. कोण उलयना. आमदार बिमदार बीन पंच कितें हेंकां विचारून फायदोच ना. तांकां कितें दिसता सांग? सगळे राजकारण आमच्याच हातीन दिलेलें आसा म्हणून पंचांच्या हातीन. कितें पंचायत कोऑपरेट करिना. आयज पंचायतीन सरपंच कोण जाता ते तुम्ही पळयले मरे. सो आयज कितें म्हणून सांगू? आतां येयल्ले गेल्ले फावटी मिटिंगेक हेच उलोवपाचें पडटा. आयज तुमकां सिंपल हांव सादे भाशेन सांगता. एक्टिविस्ट भायर सरला फक्त आमचे जमिनी काबार जाता म्हणून, शेतां काबार जाता म्हणून, डोंगर नश्ट जाता म्हणून आणि बाकीचे जे पर्यावरण आहा ते नश्ट जाता म्हणून. आयज हत्ती आमच्या गांवांत येवपाक लागले, बिबटे आमच्या गांवांत येवंक लागले, कुत्र्यांक व्हरोंक लागले. आयज गोंय रेडे फोंड्या भोंवतात. परिस्थिती कशी आहा? वायट आहा सारकी. आमी फक्त पेपराचेर वाचता, पळयता आणि वखी रावता. म्हाजे कडेन जावचें ना. आयज आमचे कडेन इतलो पावर आसा की आमी ह्या राजकारण्यांक पांया कडेन हाडपाक शकता. पूण आमी हाडूंक सोदिना. कित्याक? कोण म्हणटा म्हाज्या चेड्याचें काम जावंक जाय, कोण म्हणटा म्हाका बिझनस मेळोंक जाय, कोण म्हणटा टेंडर मेळोंक जाय, कोण म्हणटा ना रे ते धड न्हू ते मारतले. पूण आतां आमकां हे हिंदी पिक्चरांतल्या भशेन जालें तशें जालें. अमरीश पुरी दादागिरी करता आनी आख्खो गांव वखी रावता हो सारको. कितें परिस्थिती पळय कशें आहा? वायट धरूं नाका. हांव सत्य उलयतां. कितें सत्य सदांच कोडू आसता आनी सत्याक आयज मार पडला. सत्य आयज बांबोळेन न्हिदलो हॉस्पिटलांत आनी असत्य आयज मजा मारता थंयसर. असत्य आयज केस मॅनिप्युलेट करूंक भोंवता. रामाचेर म्हाका एक सांगा, रामाक जर पयशे घेवपाचे आसले, सेटिंग करपाचें आसलें, मार कित्याक खातलो आसलो? ह्या प्रश्नाचें उत्तर दिया म्हाका. मार खातलो आसलो तो? पयलींच सेटिंग करतलो आसलो मरे करपाक जाय जाल्यार. मार खावन जीएमसीन न्हिदचो नासलो, दोळो फोडून घेवचो नासलो पयशां खातीर. आणि कोणाक तोंडाक शेण लावन इतलो मारून बडोवन कोण पयशे घेवन सेटिंग करतलो? इतली गोंयकार जाल्यार म्हाका दिसना करतलो कसो. आनी रामा ह्या मातयेचो गोंयकार, नीज गोंयकार तो. कितें आयज जे सगळे राजकारण चल्लां, फादर बिस्मार्काचें अशेंच नांव पिड्ड्यार केल्लें हेंच्यांनी. फादर बिस्मार्क जो झगडटालो न्हू, आमी फादर बिस्मार्काचे प्रोडक्ट म्हणूंक शकता तुमी. कित्याक तेचे एक्टिव्हिजम पळोवन आयज आमी वयर सरला आनी तेणी कितें कितें केलां तें आमी फुडें व्हरपाक सोदता. कितें तुमकां एकूच सांगता, आयज आमी आसतले नासतले पूण आमी जे व्हिडिओ काडले न्हू ते सदांच पळया. ज्या दिसा तुमच्या आंगान क्रांतिकारी जितो जालो न्हू आनी तुमकां दिसलें गोंया वाचोवपाचें म्हणून, आमचे व्हिडिओ तुमच्या कामाक येतले. कळ्ळें तुका? कितें आयज परिस्थिती अशी येयल्या. संजय बर्डे केन्ना मरात तो सांगपाक शकना, मारियान केन्ना मरात तो सांगपाक शकना, फिडोल केन्ना मरात ते सांगपाक शकना, स्वप्नेश केन्ना वयर वचा तो सांगपाक शकना, शंकर प्रोजी केन्ना मरात तो सांगपाक शकना, तोनोज केन्ना मरात तो सांगपाक शकना. ही परिस्थिती येयलेली आसा. हांव मिडिया कडेन मागता, तुमकां आमी जे 4th पिलर म्हणटा न्हू ते 4th पिलरा भशेनूच रावा. जो रिस्पेक्ट तुमकां दिला न्हू तो रिस्पेक्ट घेया. राजकारण्यां खातीर तुमी बळी पडो नाका. आयज तुमच्या आदाराचेर लोक आसा. तुमी जे दाखयता ते लोक पळयता. तुमी सत्य दाखयता म्हणून लोक विश्वास दवरता आनी ज्या दिसा तुमचेर विश्वास गेलो त्या दिसा तुमचे धंदे तुमकां बंद करचे पडटले. जागे जाय गोंयकारांनो. हांवें कितें सांगलां तेचेर विचार करा घरा कडेन वचून. देव बरें करूं. खरोखरच आज भारतीय जनता पार्टी जी पळय आसा ती बाउन्सर जनता पार्टी जाल्या. तुमकां दिसना? वयता वयता ते बाउन्सर घालतात आनी लोकांक मार दितात.
आता निमाणे सुवातेर आनी आमचो एक स्पीकर आसा, तुमी समज म्हणटा आयकतले 2 मिनटां जाल्यार आमी ताका दिवपाक शकतात. आता येता बाब तनुज अडवलपालकर. नमस्कार. सारखी 2 मिनटां घेता, पण कॉन्सन्ट्रेट सारखे करता ज्या जाग्यार कोणाक दुखतले थंयच कॉन्सन्ट्रेट करता. रामाचेर अटॅक जाल्या नंतर रामाक हॉस्पिटलांत दवरलो आणि आता रामाची जी केस कशा पद्धतीन पेड्यार करपाक जाय पळय ताजेर सगळ्यांचे म्हणजे जे सरकारान आसा तांचो कल आसा. रामाक न्याय खंय मेळूं जाय, कोण सांगू शकता खंय मेळटलो न्याय? कोर्टान न्ही, कोर्टान मरे. रामाची केस कोर्टान वचच्या पयलीं सरकाराची जी मिडिया आसा पळय ती भायल्या भायर थारूंक सोदता. आमी थारूंक दितले? मोठ्यान सांगा. म्हाका भाशा आयकूंक कमी येता. व्हेरी गुड. आता हे कित्याक सांगता खबर आसा? ही 2 मिनटां म्हजी सामकी वापरता हांव. रामा हो स्टेट इश्यू जावन नॅशनल इश्यू जालो. भायल्या चॅलेंज आमगेले नॅशनल चॅनल आसा ताजेरूय न्यूज आयलो. मोठ्या प्रमाणात बीजेपी सरकाराक हाचो त्रास जालो आणि हाच्या फुडें त्रास जातलो. आमी सगळ्यांनी एकमेव गजाल थारोवंक जाय. आता आमी गोंयकार म्हणून आमी सगळे भायर सरल्या. हांव तुमकां जागृत जाय आनी कितें जाय काय म्हणटना, कारण तुमी जे हांगा आयल्या जागृत आसा म्हणून आयल्या. आमी सगळ्यांनी हात वयर काडचे पडटले. लेट अस रेज आवर हँड्स. सोपूत घेऊया. जोपर्यंत रामाक आमच्या न्याय मेळना तोपर्यंत आमी गोंयकार झगडत रावतले या सरकाराच्या विरुद्ध. धन्यवाद. आता लास्ट स्पीकर हो संजय नाईक जो आसा तो खास करून बोमा साकून आयला. आणि बोमा तुमकां खबर आसा की ते एक देवस्थान आसा ते सरकार मोडून थंय एक्सप्रेस हायवे करपाक सोदता. सो संजय 2 मिनटां आणि ताजे उपरांत आमी ही आमची जी सभा आसा ती काबार करतले. नमस्कार गोंयकारा. आयज बोमासान सांग्यार सान आयज हांव सालय पावलो आसा. कित्या खातीर? म्हाका गोंयचो मोग आहा. आयज जे आमी हिंगा जमा जाले ते कित्याक आमकां मोग आहा. मॅक्झिमम जर आयज पयलें हांगा क्रिश्चन लोक चड दिसता. हांव हिंदुत्व म्हणणाऱ्या ह्या हिंदूंक हांव सांगता आयज खरें जर गोंय आमचें काबार जाला. कित्याक आयज गोंयकार हो सुशेगाद म्हणटालो न्हिदोन रावलो. आयज न्हिदोन रावलो सुशेगाद गोंयकार हेजे तेणी फायदो घेतलो आणि आयज आमचे अर्दें गोंय काबार जावन गेला. आयज जर उठना गोंयकारा न्हिदलोलो उठ. 3 वर्सां जालो हांव बॉब मारता बोमासान उठ गोंयकारा उठ गोंयकारा उठ गोंयकारा म्हणून. पूण आयज खंय तरी देव आसा. ह्या धर्तरेचेर गोंयच्या धर्तरेचेर आमचो गोंयचो साहेब आसा, आमची महालक्ष्मी आसा, तशें सगळे राखणदार आसा. तेणी एक आवाज दिला रामाच्या रुपान. अरे गोंयकारा न्हिदला तो उठ आता तरी. तुझे गोंय आयज काबार केले राजकारणी. जे राजकारण्या कडेन आमी हे गोंय सोंपयले ते राजकारण्यांनी आयज आमचे गोंय अर्दें काबार केला. आयज तरी उठ आणि हे गोंय आयज तुज्या हातीन घे. प्रत्येक गोंयकाराक आयज उलो मारता हिंगा सावन. प्रत्येक गोंयच्या गोंयकाराक उलो मारता हे गोंय तुमच्या येणाऱ्या पिळगेक जाय. अरे आख्या इंडियेक जर सुशेगाद जगताले, सुशेगाद आमी श्वास घेताले ते जावन आसा गोंय आमचें माणकुलें गोंय. आनी सगळ्यात ब्युटिफूल जर कोण म्हणटाले आनी आमचे गोंयान येवपाक इतले आशेताले लोक आख्खे इंडियेचे ते गोंय आयज खंय पावलां. जे सूख आमी भोगले. आमी चडशे हांगा 70-65 वर्सांचे लोक आहा. भुरगे कोण दिसना. भुरग्यांक पडलेलेच ना. जे सूख आमी भोगला ह्या गोंयांत भोगला न्हू. हे सुंदर गोंय आमी पळयताले न्हू. हे राजकारण्या खातीर आयज गोंय आमचे अतें निसंटान जावन गेले. जे गोंयान आमी केन्नाच खून पळयनासले ते खून दिसाक 5-5 जावंक लागले. चलता भोंवता आसतना आमच्या बायल भुरग्यांची फकाणां करूंक लागलेले आसा हे लोक भायले. हे कोणा खातीर जालां? अरे लॉज धरा. जे पळय सेक्रेटरिएटान बसले आमी निवडून दिल्ले लॉज धरा. आयज आमकां हे झूज मारचे पडटा. कित्याक एक्टिव्हिस्ट आयज तयार कित्याक जाले?
आमकां राजकारणान वचपाचें ना, आमकां कसलो एम ना आमचो. अरे गोंय आमी तुमच्या हातीन दिल्ले, ते जर तुमकां सांबाळूंक जायना, आयज आमकां भायर सरचें पडलें. प्रत्येक गोंयकाराक एक्टिव्हिस्ट जावचो पडटलो आनी आमच्या सगळे जे आमी फुडें चल्ल्या तेंच्या खानाक खान लावन हातीक हात धरून हे गोंय सांबाळपाक आमी फुडें वयचे पडटले आनी हे गोंय आमी राखतले हेजी आस बाळगिता आनी म्हाजी 2 उतरां सोंपयता. देव बरें करूं. गुड नाईट. सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा तुमी आयलीं एका उतराक आनी आमची रॅली आहा ती सक्सेसफूल केली. तशेंच हांव सिस्टर आनी बाकीचे जे कोण आमचे सेव गोवा एनवायरमेंटाचे खुबशे हांगा वांगडी आसात ते उलयले नात पूण तांणी आमकां बरो सपोर्ट दिलो. तशी जाणटी बायलां भुरगीं तरणाटे सगळ्यांनी तुमकां सगळ्यांक तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनीक आमी एक स्लोगन दिवया कळ्ळें तुका आनीक स्लोगनाचेर आमी आमची सभा काबार करूया. हांव म्हणटलो हे राज कोणाचे तुमी म्हणपाचें हे राज गुंडाचे. ओके रेडी. हे राज कोणाचे हे राज कोणाचे अरे ऑर्डर म्हणा रे गोंयकार दिला हे राज गुंडाचे. हां ते भाशेन आनी बसर म्हणा हे राज कोणाचे हे राज गुंडाचे हे राज कोणाचे हे राज गुंडाचे हे राज कोणाचे हे राज गुंडाचे. आज वर काढा रे. धन्यवाद. हे राज कोणाचे हे राज गुंडाचे. अरे लास्ट लोक सोडचे ना रे सोडचे ना जिंकल्या बगर सोडचे ना सोडचे ना रे सोडचे ना जिंकल्या बगर सोडचे ना सोडचे ना रे सोडचे ना जिंकल्या बगर सोडचे ना सोडचे ना रे सोडचे ना जिंकल्या बगर सोडचे ना. Yes, I like this voice. Fantastic. Loud voice makes the difference. Correct? कित्याक हांवचो आवाज गरजेचो. लोकांनी आवाज तर काडना जाल्यार गोंयकार काबार. आमचे शेतां काबार, आमचे झाडां काबार, आमचे दोंगर काबार, आमचे न्हंयो काबार, आमचे सँड ड्यून्स काबार, मँग्रोव्स काबार. थँक्यू अँड गुड नाईट. थँक्यू. आनी एक जे आमचे ह्या पयलीं प्ले कार्ड्स जे मूल आहा ते आमचो हो आहा आमचो आल्बर्ट आहा ताका दिवचे. आनी थँक्यू सगळे कळ्ळें तुका मातशें वेळ जालो पूण तुमकां सगळी मॅसेज पावली आसतली. ही मॅसेज तुमी घरा घालून पावो. आनी Yes, that was a Salai protest. So see you all in another video. Until then, take care. Bye bye. Om Namah Shivaya.